भाई दामोदर मावजो तांचे कुटुंबीय आणि आयची कार्यावळ यशस्वीपणान तुमच्या मुखार हाडपा खातीर जे वावुरतात तांच्या सगळ्यांच्या वतीन हांव उर्बेभरीत येवकार दिता. इश्टानो, फाटल्या 6 वर्सांच्या निश्चिती उपरांत आज भाई मावजारे इश्टावणी हें पुस्तक लोकार्पण जाता. भाई मावजो हे आमचे कोंकणीतले एक आदर्श कथाकार आणि आयची जी तरणाटी पिळगी आसा किंवा नवे जे बरोवपी आसा तांणी तांचे कडल्यान आदर्श घेवपाचो अशें तांचें विधान. आयच्या लोकार्पण सुवाळ्याक आमकां मानेस्त लाभल्यात ते म्हळ्यार भोवमानेस्त संदेश प्रभुदेसाय, सुना प्रांताचे आद्य संपादक, गोवा 365 चे आद्य संपादक आणि goanews.com हाजे एक जैतिवंत आणि कळेगार असे सध्याचे संपादक. हांव तांकां येवकार दिता. दुसरे आमकां मानेस्त लाभल्यात ते डॉक्टर हनुमंत चोपडेकर. हनुमंत बाब आतां युनिवर्सिटींतल्यान शिकोवपाक लागल्यात. ते एक बरे बरोवपी, बरे नाटककार, ते एक बरे कवी, बरे बालसाहित्यकार आणि तांचे खाशेलेपण म्हळ्यार समीक्षात्मक लेखन. कोंकणीक जे कोण हाताबोटार दिसपाइतले समीक्षक आमकां लाभल्यात तातूंतले एक नावाजिल्ले समीक्षक म्हळ्यार हनुमंत बाब चोपडेकर. आयच्या लोकार्पण सुवाळ्याक तुमी रावल्यात. हांव जाणा कार्यावळीक उशीर जाला आणि ह्या कार्यावळीक हनुमंत बाब पुस्तकाचेर आपले उलोवप करतले आणि ताचे नंतर संदेश बाब प्रभुदेसाय भाई मावजाची मुलाखत घेतले. तुमकां सगळ्यांक परतून एक फावट येवकार दिता आणि हनुमंत बाबांचे कडेन मागता की तांणी आयच्या इश्टावणी ह्या कथासंग्रहाचेर आपले उलोवप केलें. नमस्कार. इश्टानो, संजना प्रकाशन आणि अभिनव क्रिएशन हांणी आयोजित कोंकणी भाशेंतल्यान बरोवपी ज्येष्ठ भारतीय लेखक आदरणीय दामोदर बाब मावजो हांच्या तिश्टावणी ह्या कथा जल्याच्या ह्या व्हर्च्युअल विमोचन सुवाळ्याक हांगासर उपस्थित आशिल्ले भाई मावजो, तांचे कडेन सुसंवाद साधपी ज्येष्ठ पत्रकार आणि साहित्यिक संदेश बाब प्रभुदेसाय, संजना प्रकाशनाचे प्रकाशक दिनेश बाब मणेरकर, हांगा उपस्थित भाई मावजो हांची घरची प्रशांत बाब नायक, कोंकणी भाषा मंडळाची नवनिर्वाचित अध्यक्षा अन्वेषाबाई सिंगबाळ, हेर मान्यवर आणि ह्या व्हर्च्युअल विमोचन सुवाळ्याक गोंयान, देशान आणि देशा भायल्यान सुद्धा आमच्या वांगडा हांगासर जोडिल्ले तुमी सगळे मानेस्त लेखक, शिक्षक, विद्यार्थी, आस्वादक, भावांनो आणि भयणां. संजना प्रकाशन
ही प्रकाशन संस्था हालीसराक जे पद्धतीन कोंकणी साहित्यिक सेवा करता वा सरस्वतीच्या पायाचेर कोंकणी पुस्तकां ओंपता ते पळोवंक गेल्यार म्हाका दिसता की ते खूब सुंदर बरें काम करता आणि ह्या संजना प्रकाशनाच्या ह्या येवकार पुस्तक विमोचन सुवाळ्याक हांगासर एक वांटो जावपाक एक भाग जावपाक म्हाका खोशी भोगता. एक गजाल हांव सगळ्यांत पयलीं स्पश्ट करपाक सोदता ती म्हणल्यार पुस्तक प्रकाशन सुवाळ्याक नॉर्मली समीक्षणात्मक उलोवप जायना. खूब जाण म्हाका म्हणटात तूं आतां विद्यापिठांत पाविल्लो आसा म्हणटकूच पुस्तकाचेर उलयतना तुवें बरीच कातरबाजी करपाक जाय, टिका करपाक जाय. समीक्षा म्हणजे टिका न्ही इश्टा. समीक्षा म्हणजे एखाद्या साहित्य कृतीच्या साबार रागांचो अभ्यास करून ताचे गुण आणि दोष पुराव्या सकयल सिद्ध करप ही समीक्षा जावंक. म्हणून हो वेळ समीक्षा करपाचो न्हय तर पुस्तकाचा परिचय करपाची, पुस्तकाची वळख करपाची. म्हणटकूच ह्या पुस्तकाची वळख करून दिता आसतना म्हजी भुमिका हांव स्पश्ट करपाक सोदतां. हे जे पुस्तक तुमच्या हातान जेन्ना पावतलें तेन्ना सगळ्यांत पयलीं ताचें मुखपृश्ठ तुमकां दिश्टी पडटलें. हे मुखपृश्ठ तयार केल्लें आसा तरणाटी चित्रकार सिया अतुल पंडित हांणी. आनी हे चित्र तुमी जर पळयशात जाल्यार तिश्तावणी हो जो माथाळो आसा ह्या कथा गेल्याचो तो विंगड विंगड लिपयांनी बरयल्लो आसा. म्हणजे भाई मावजो हांचे व्यक्तिमत्व जर आमी पळयलें आनी एकंदर कोंकणी भाशा जी वेगवेगळ्या लिपयांनी बरयता ती जर फाटभूंय जर पळयशी जाल्यार म्हाका दिसता ती खूब सूचकतायेन ह्या मुखपृश्ठाची येवजण सिया अतुल पंडित हांणी केल्ली आसा. म्हणजे देवनागरी, रोमी, कन्नड, मल्याळम आनी पर्सो अरेबी अशा 5 लिपयांनी कोंकणी बरयता. तर त्याच लिपयांचो कलात्मक वापर करून, खूब कल्पक वापर करून, आपली कल्पना शक्ती वापरून हांगा सिया पंडित हांणी हे मुखपृश्ठ हांगासर सोबयल्लें आसा. मलपृश्ठ म्हणजे निमणे जी कवराची पान जे आसा थंयसर आदरणीय पुंडलीक बाब नायक हांचो ब्लर्ब आसा. म्हणजे तांणी भाश्य केल्लें आसा भाई मावजो हांच्या एकंदर कथा विश्वाची. ते म्हणटात हांव मुद्रात कोट करपाक सोदतां. 1970 ते 1980 मजगती कोंकणी कथेच्या मळाचेर विचार केलो जाल्यार तो एक कोंकणी कथेचो सुवर्ण काळ आसा 70 ते 80. आणि या सुवर्ण काळातले एक अग्रणी कथाकार म्हणून भाई मावजो हांचें नांव घेवपाक जाय अशें पुंडलीक बाब नायक हांगासर म्हणटात. ह्या पुस्तकाक भोवमानादीक अरुण खोपकरांची प्रस्तावना लागिल्ली आसा. भोवमानादीक अरुण खोपकर जे लोक चित्रपट सृश्टीन काम करता, जे लोक कलेच्या विंगड विंगड मळाचेर काम करता, व्यासंग बाळगिता तांकां भोवमानादीक अरुण खोपकर हांची वळख आसतली. पूण तरी लेगीत संजना प्रकाशनान आनी लेखकान मुजरत एक येवजण अशी आखल्या की ताणें भोवमानादीक अरुण खोपकर हांची वळख ते दिल्ली आसा. जेणेकरून प्रस्तावना कोणी बरयल्या, कशा पद्धतीन बरयल्या आनी ताजी फाटभूंय कितें हें समजोवपाचें गरजेचें. इश्टानो, हें जें पुस्तक आसा ताची वळख करच्या पयलीं अरुण खोपकर हे भाई मावजो हांच्या संदर्भात आनी तांच्या कथा विश्वाच्या संदर्भात, तांच्या साहित्यीक साधनेच्या संदर्भात कितें म्हणटा तें पळोवया. हांव एक कोट करतां. ते मातीचे गंध हे आपल्या प्रस्तावनेत म्हणटात. मराठीन आसा प्रस्तावना आणि तशाक तशी प्रकाशकान ती छापिल्ली आसा. गोवा हे भारताच्या सर्वधर्मी संस्कृतीचे एक विलोभनीय व महत्वाचे प्रवेशद्वार आहे. कोकणी भाषा ही या द्वाराची किल्ली आहे. तिच्यापर्यंत जाण्याची इच्छा निर्माण करणाऱ्या लेखकाचा मी कायमचा ऋणी आहे. म्हणजे अरुण खोपकर आणि आपल्या अंतर्मनाक हांगासर उमाळो अंतर्मन उक्ते करता असताना कोंकणी भाशेची मी कळत नकळटा स्वप्नाय करपाचो प्रयत्न करता. इश्टानो, सपन मोगी हो कथा जलो भाई मावजांचो 2014 वर्सा उजवाडाक आयलो. ताच्या उपरांत तिश्तावणी हो कथा जलो 6 वर्सांनी उजवाडाक येता. आणि देखून भाई आपल्या अर्पण पत्रिकेन कितें म्हटलां तें पळयात. ते म्हणटा की सपनमोगी उपरांतची 6 वर्सांची तिश्तावणी हे हो म्हजो कथा संग्रह उरता. म्हणजे तांकांय लेगीत तिश्तावणी लागिल्ली नवो कथा संग्रह जो आसा तो वाचकांच्या हातान दिवपाची ती तिश्तावणी हांगासर तांणी मांडिल्ली आसा. एकंदर ह्या कथा गेल्यार 10 कथा आस्पाविल्ल्यो आसा. मुद्रत नांवां घेता कारण घागर में सागर भरचे ते पद्दतीन फकत 15 मिनटाच्या कालखंडान हांव बाईच्या तिश्तावणी ह्या 10 कथा आशिल्ल्या कथा संग्रहाची एक वळख तुमच्या मुखार मांडपाचो आशिल्ल्यान घडयेक सगळ्या कथेंचेर भाश्य करप शक्य जावचें.
तुम्ही ते मुजरत वाचच्यो कथा आणि वाचल्या उपरांत निश्चितच तुमच्या लक्षात येतले की भाईन कोंकणी कथेक नव कथेचो प्रवाह हाडपाचो प्रयत्न केलो आसा. खरें म्हळ्यार 2014 वर्सात तांची जी सपनमुगी हो कथा जेलो जो आयिल्लो आसा त्या सपनमुगी ह्या कथा जेल्यांतल्यानूच नव कथा जी आसा ती कोंकणीत रुळपाक लागले रुजपाक लागले हे आमच्या लक्षात आयिल्लें आसा. 10 कथा आसात. तिश्टावणी, जेंटलमॅन चोर, यासीन ऑस्ट्रीन यतीम एक कथा, बर्गर जेल वितळटना, सुंदर कायेचो उपासक तो, मोडकी मोटार, नाईट कॉल, फुडलो बाळकृष्ण, म्हाका कित्याक पडला ह्यो त्यो 10 कथा आसात. इश्टानो भाई मावज्यांच्या कथेचो जर एक प्रवास पळयलो जाल्यार सादारण 1971 वर्सा गातवन या कथा संग्रहाच्या माध्यमांतल्यान ते कोंकणीच्या कथनात्मक साहित्यात भितर सरिल्ले आमकां दिश्टी पडटा. ताच्या नंतर जागरणा 1975 वर्सा, रुमड फूल 1989 वर्सा, भुरगीं म्हगेली ती 2001 वर्सा, सपनमुगी 2014 वर्सा आणि हो आतांचो तिश्टावणी 2020 वर्सा उजवाडाक येता आणि तोय बी तुमच्या सगळ्यांच्या वर्च्युअल उपस्थितीत. ह्या समयाचेर जेन्ना हांव कथा ह्या साहित्य प्रकाराक पळयता आसतना तेन्ना म्हाका अशें दिसता की आमचे कडेन काणी आसा, आख्यायिका आसा, दंतकथा आसा, व्रतकथा आसा, नक्षत्र कथा आसा, एक परंपरा आसा काणयेची वा कथेची. पूण जी आधुनीक लघुकथा जाका आमी म्हणटा, मॉडर्न शॉर्ट स्टोरी म्हणटा पळय, ताजी सुरवात जी आसा ती पाश्चात्य देशांत जाल्ली आमकां दिश्टी पडटा. ताजें एक वेगळें तंत्र आसा, ताजो एक वेगळो मंत्र आसा. म्हणजे 19व्या शतकाच्या उत्तरार्धात आणि 20व्या शतकाच्या पूर्वार्धात ह्या एका विशिष्ट कालखंडात पाश्चात्य देशांत एक नव्या पद्धतीची कथा जी आसा ती रचून जावपाक लागली. जर्मनी, अमेरिका, फ्रान्स, रशिया ह्या वाठारांतल्या कांय लेखकांनी ह्या कथनात्मक साहित्याक दिश्टी पडटा. नॅथेनियल हॉर्थॉन, पुश्किन, निकोलस गोगोल, बाल्झॅक, E.T.W. हॉफमॅन या सारख्या लेखकांनी या कथनात्मक साहित्याक भर दिल्ली आसा. कथा साहित्य हो स्वतःचे स्वतंत्र कला संकेत घेऊन येता, रूपबंध घेऊन येता, अनुबंध घेऊन येता. ताका अशें स्वतःचे कलातंत्र आसा. हाजो दिश्टावो, हाजो साक्षात्कार ह्या जाणकारांनी केल्लो दिश्टी पडटा. कारण भाईच्यो जर कथा हांव न्यायतलो, भाईच्यो कथा जर अभ्यासतलो जाल्यार भारतीय आणि लॅटिन संस्कृतायेचो एक कलात्मक संगम ताच्या कथेनी आमकां दिश्टी पडटा. आणि तेच घडयेक वेळ जर पावलो आसत जाल्यार सगळें हांव पटोवन दिवपाचो हांगासर प्रयत्न करता. 1901 वर्सा ब्रँडन मॅथ्यूजचो फिलॉसॉफी ऑफ शॉर्ट स्टोरीज नावाचो एक थिसीस प्रबंध उजवाडाक येता आणि कथा ह्या साहित्य प्रकाराचो एक वेगळोच विचार संवसारांत जावपाक लागला. कथेच्या स्वरूप लक्षणाची मांडणी करून तिचे तत्व चर्चेक आरंभ करता. ताच्या उपरांत आणि एक जाणकार जाल्यार आंतोन चेखव हे रंगमाचे प्रमाण कथेकूच स्वताचे असे कला संकेत आसा अशें सांगपाचो प्रयत्न करता. आणि भारतांत जर आमी विचार केलो हिंदी सारकिल्ल्या भाशेन, मराठी सारकिल्ल्या भाशेन ज्यो आमकां खूब लागशिल्ल्यो आसात जाल्यार सुरवातीक प्रेमचंद किंवा राजेंद्र यादव, कमलेश्वर, कृष्णा सोबती, मन्नू भंडारी, मराठी गंगाधर गाडगीळ, पु ल भावे आणि श्याम मनोहर हांच्यांनी नवकथा हाडपाचो प्रयत्न केलो आसा. जाल्यार कोंकणींत चंद्रकांत केणी हांणी सगळ्यात पयलीं आधुनीक स्वरूपाची कथा हाडली आणि हेच परंपरेत आमकां दामोदर मावजो एक कथाकार म्हणून साधारण 1970च्या उपरांत सक्रिय जाल्ले दिश्टी पडटा. भाईन कार्मेलीन नावाची कादंबरी बरयली, सुनामी सायमन सारकिल्ली कादंबरी बरयली. पूण भाई स्वता लेखक म्हणून पळयता आसतना ते आपणाक कथाकार मानता. ताजे साहित्यीक इश्ट ताका भारतांतलो आंतोन चेखव म्हणटा. कारण आंतोन चेखव हांच्या कथा साहित्या भितर जी अस्वस्थता दिश्टी पडटा पात्रांच्या मदीं किंवा असहायता दिश्टी पडटा त्याच तरेची एक अभिव्यक्ती भाईच्या कथेन आमकां दिसून येता. साधारण 50 वर्सां भाई सातत्यान कथा लेखन करता. भारतीय आणि पाश्चात्य संस्कृतायेचो एक संगम दिश्टी पडटा हांवें तुमकां सांगलोच. तर हे पार्श्वभूमीचेर हांव जेन्ना तिश्टावणी ह्या कथा संग्रहाक पळयता तेन्ना ह्या कथा संग्रहाच्या सुरवातेक म्हाका अशें दिसता की भाई हाचे जर व्यक्तिमत्व पळयलें, ताच्या व्यक्तिमत्वाचे साबार जर आयाम पळयले जाल्यार ते एक सामाजीक जाणविकाय मानपी एक सद्भाववादी मनीस आसा.
म्हणजे समाजात जो बऱ्यो वाईट गजाली घडटा, समाजात जो अन्याय अत्याचार घडटा किंवा समाज पुरुष जो आसा तो आपले लागणुकेक जपना अशा वेळाचेर भाईचे शब्द वा ताची कथा जी आसा ती उलोवपाक लागता. म्हणजे ताका ते स्वसना तो अस्वस्थ जाता, ताच्या काळजातली घालमेल जी आसा ती कथेच्या माध्यमांतल्यान अभिव्यक्त जायत वयता. म्हणजे मानवी जीवनाचे सगळेच विषय भाईच्या कथेत स्थायीभाव जाल्ले आसा, कथेचे विषय जाल्ले आमकां दिश्टी पडटा. देवी खातीर कांय कथा घेवया. इश्टावणी ही तांची पयलीच कथा. त्याच धाटणेंतली नायट कॉल ही कथा आनी फुडलो बाळकृष्ण ह्यो 3 कथा जर पळयल्यो जाल्यार आयच्या नव्या आधुनिक आणि औद्योगिक संस्कृतायेन जल्माक घातिल्ल्या तरेकवार मानवी प्रश्नांचेर भाई हांगासर चर्चा करताना दिसली. म्हणजे तिश्तावणी ह्या कथेतलो नायक जर आमी पळयलो, विराज नांवाचो नायक आसा जो व्यवसायान एक बिल्डर आसा आणि तो खरें म्हणजे घरा दिवप, फ्लॅट दिवप आणि तो एक ज्या पद्धतीन एका आपल्या गिरायकाक पळयता, ज्या एका विशिष्ट खिणाक खाजगी वेळाचेर वा खिणाक पळयता आणि ताज्या पयलीं तो आपल्या कडेन फ्लॅट ना, रावपाक जागा ना आणि लग्न जावपाक सोदता, आपल्या कडेन वेगळी कूड ना हें जेन्ना ताका सांगिल्लें आसता आनी त्या वेळाचेर जेन्ना तो ताका पळयता अशा वेळाचेर तातूंतलो नायक कळटाच त्या मनशाच्या शोधान ताजी अडचण समजून घेवन ताका खंय तरी घर ना, ताचे खातीर कूड ना म्हणटकूच एक वेगळ्या पद्दतीन वेगळ्या नदरेंतल्यान ह्या कथेचो नायक जो आसा वेगळे पद्दतीन त्या गजालीक फुटावो करपाचो प्रयत्न करता. नायट कॉल हातूनय बी परपुरुष वा परस्त्री कडेन आकर्षित जाल्ले अशी ती व्यक्ती आसा ताचेर भाई कथा बरयता. जाल्यार फुडलो बाळकृष्ण ही कथा जेन्ना हांव पळयता इश्टनो तेन्ना म्हाका निवल काणयो ही वसंत भगवंत सावंत यांच्या कथा जेल्ल्यातली बंड ह्या कथेची याद येता. म्हणजे बंड ह्या कथे भितर जशी भुरग्याक आशिल्ली जी आवय आसा तिका भुरगें जायना अशा वेळाचेर कोण तरी एक पोर्तुगीज सोल्दार तिचेर बळजबरी करता, तातूंतल्यान तिची कूस फुलता, पूण खंय तरी बळजबरींतल्यान हें सगळें फूल फुलला म्हणून वाळून उडोवपाचो प्रयत्न ती करता, तितून बंड करता, आपल्याचेर जाल्ले अन्याय अत्याचाराक वाचा फोडपाचो प्रयत्न करता. पूण हातूंतली देवकी जी आसा तातूंतल्यान वेगळीच मांडणी करता. मुद्दाम वाचात, कारण स्त्री मनाच्यो ज्यो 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 व्यथा आसा, स्त्री मनाची वेगळी घालमेल तळमळ जी आसा ती तातूंत मांडपाचो प्रयत्न हांगासर कथाकारान केल्लो आसा. बर्गर नावाची एक कथा ह्या कथा जेन्ना आसा आनी तातूंत ज्या पद्दतीन एका 9वेच्या भुरग्याची मानसिकता दाखोवपाचो प्रयत्न भाईन केल्लो आसा. म्हणजे मॅगी ही चिलाक कोळंबकरांची कथा जी आसा ती मनोविश्लेशणात्मक चित्रण ल्हान भुरग्याचे जे पद्दतीन करता तशाच पद्दतीन आयरीन नावाच्या एका 9वेच्या भुरग्याक जें कितें दिसता भितरल्यान, कारण पिकनिकेक गेल्ले कडेन आपल्या शर्मिला नावाच्या हिंदू इश्टिणी ती बीफ बर्गर खावयता आणि घरा कडेन येवन ताका खबर नासता कितें फरक आसता हातून हिंदू आनी क्रिस्तांव समाजातल्या लोकां मदीं. पूण तिचे भितर जी कितें वेगवेगळे पद्दतीची जी अस्वस्थताय निर्माण जाता ती मुद्दाम निसाक वता, थंयसर उंचाल जाता, तिका सपना पडटा, तिका वेगवेगळे लोक दोष दिता अशें तिका दिसता, मनांतल्या मनान ती घुसमटता आनी निमणे कडेन ज्या पद्दतीन भाईन एक नाट्यमय घडणुकेंतल्यान ही कथा सोंपयल्ली आसा तातूंत म्हाका दिसता सुचकता हो बाईच्या कथनात्मक साहित्यातलो एक भोव महत्वाचो गुण जो आसा तो सहजतायेन आमच्या नदरेक पडटा. जेंटलमॅन सोल नावाची कथा आसा. जशे वेगवेगळे प्रकार पाश्चात्य कथाकार आपल्या कथेनी मांडतात, म्हणजे उपहास आणि उपरोध हांचो आधार घेऊन चौकट जी पारंपरिक चौकट जी आसा कथेची ती म्हणून आशय आणि अभिव्यक्तीच्या नदरेंतल्यान जे भिन्न तरेचे प्रयोग मराठींतल्यान ते आमच्या जी.ए. कुलकर्णीन केल्ले आसा, तशेंच जर्मन साहित्यीक फ्रांस काफ्का हाणीनूय केल्ले आसा. कारण फकत 40 वर्सां जगिल्लो तांणी फक्त 1-2 साहित्य कृती बरयल्यो, पूण तो भायर पडल्या उपरांत ताच्या इश्टान ताचे साहित्य उजवाडाक हाडले आणि आज 100 वर्सां जावन गेले तो वाचकांच्या काळजाचेर अधिराज्य गाजयता. तर अशा तरेच्या फ्रांस काफ्काच्या साहित्यिक अभिव्यक्तीचे एक दायज आपणावून कथाकार एक चोर आपल्या कथाकार स्वतः कथाकार आसा भितर आणि ताजे कडेन चोर चोरपाक येता आणि लक्षात येता की हो चोर चोर नासून एका कॉलेजीचो प्रोफेसर आसा आणि तो मुद्दाम हो साहित्यीक
फ्रांस काफ्का भशेन उपेक्षितूच उरलेलो आसा म्हणून ताका मुद्दाम भुरग्यांच्या मुखार हाडून प्रस्तुत करपाचो एक विलक्षण प्रयोग करता. म्हणजे फ्रांस काफ्का हांच्या साहित्य कृती भितर आमकां उपाट कल्पनाशक्त, जादुई वास्तववाद आणि प्रयोगातली एक अप्रतिम अशी तरेची प्रयोगशीलता जी दिश्टी पडटा ती सगळी हांगासर भाईच्याय बीन जेंटलमॅन चोर ह्या कथेन आमकां दिश्टी पडटा. तुमकां अजाप दिसतलें की भाईन कारगिलाच्या युद्धाच्या फाटभुंयेचेर जेल वितळटाना ही कथा हांगासर बरयल्ली आसा. म्हणजे -25 डिग्री सेल्सियस वाठारांत म्हणजे द्रास आणि कारगिल हो जो वाठार आसा त्या वाठारांत द्रास आणि अंबाला पास हांच्या मजगती ट्रेनिंगेन गेल्ल्या कांय सैनिक वा अधिकारी हांच्या जिवना भोंवतणी ही कथा घुंवता. म्हणजे रणांगण ही कथा जी आसा विश्राम कादंबरी जी आसा विश्राम बेडेकर मराठीची सेकंड वर्ल्ड वॉराच्या पार्श्वभूमीचेर घडटा. जाल्यार हांगासर कारगिल युद्धाच्या पार्श्वभूमीचेर घडपी ही जी कथा आसा ती म्हाका दिसता कोंकणी कथेच्या इतिहासातली एक अजरवर कथा. महाबळेश्वर सेल आणि अशा प्रकारच्यो कथा निश्चितच कोंकणी साहित्यान हाडिल्ली आसा. पूण म्हाका दिसता महाबळेश्वर सेलाक स्वता अनुभव आसा मिलिटरींतल्या वावराचो. भाई मावजी एकटो ना, पूण ताणी जे निरीक्षण आपणायल्लें आसा, ताणी जी कल्पनाशक्ती आपणायल्ली आसा आणि ताणी जी अभिव्यक्ती हांगासर जेल वितळटाना ह्या कथेन दिल्ली आसा ती खऱ्यांनी सलाम करपा सारकिल्ली आसा. कॅप्टन चंदरपाल हांच्या नदरेंतल्यान ही कथा घडटा. कारण कॅप्टन चंदरपाल हो सर्जनशील अभिव्यक्ती करपी अशे तरेचो एक मनीस आशिल्ल्या कारणान ताका दिसता की जेन्ना जेन्ना युद्धान जेन्ना एखादो सैनीक जो आसा तो शहीद जाता त्याच्या वेळाचेर बटालियनान खंय तरी फुडाकार घेवन ताज्या घरच्यांक, ताज्या गांवच्या लोकांक, ताज्या सगळ्या सोयऱ्यांक जे आसा ते पत्र बरोवचे, ताज्या शौर्याचे गुणगान जे आसा ते गावचे. म्हणून थंयसर कमांडिंग ऑफिसर कर्नल खन्ना जो आसा तो त्या द्रास वाठारांत कारगिल वाठारांत जेल जो घट्ट जाल्लो आसा ताज्या पद्दतीन ताजें मनूय बी घट्ट जाल्लें आसा, तें वितळना. पूण प्रत्यक्षान कथेच्या शेवटाक जेन्ना मेजर खन्नाचो पुतूच उत्तरी गुरेज सेक्टरान जेन्ना बळी पडटा आणि थंयसरल्या बटालियनाच्या अधिकाऱ्या कडच्यान जेन्ना पत्र येता ताज्या पुताच्या शौर्याचे गुणगान गावपी तेन्ना घडये हांगासर मेजर कर्नल खन्ना जो आसा तो जेल वितळिल्ल्या भशेन वितळटा काय कितें अशा पद्दतीची सूचकता ह्या कथेन हांगासर आयिल्ली आसा. 3 कथा मुजरत हांगासर एकदाच घेता. यासीन ऑस्टिन यतीम, सुंदर कायतो उपासक तो, म्हाका कित्याक पडला. तो तिनूय कथा जर पळयल्यो जाल्यार म्हज्या नदरेंतल्यान जेका आमी फ्रेंच स्टोरीज म्हणटात, म्हणजे साखळी कथा वा परिकथा जेका आमी म्हणटात, कारण तातूंत कितल्योश्योच घटना, कितलेशेच प्रसंग जे आसा ते गुंतून एक वेगळी कथा जाली, ताका फ्रेंच कथा म्हणिल्ली आसा. म्हणजे यासीन ऑस्टिन यतीम हातूंत टॅक्सी चलोवपी, टुरिस्टांक भोंवडोवपी अशे तरेचो एक गोंयकार ड्रायव्हर जेन्ना मुसलमान कोण तरी टुरिस्ट येता, पर्यटक येता तेन्ना आपलें नांव यासीन सांगता. एक खंयच्या तरी पाश्चात्य देशांतल्यान क्रिस्तांव मनीस टुरिस्ट येता तेन्ना ताका ऑस्टिन सांगता आणि एक कोण हिंदू जर येता आसत भारतांतल्यान जाल्यार ताका यतीम म्हणून सांगता आणि आपली पोळी भाजून घेवपाचो प्रयत्न करता. पूण गोंयांत ज्या पद्दतीन धर्मीक कट्टरवाद काय कडेन चलिल्लो आसा त्या धार्मीक कट्टरवादाचेर जेन्ना तो उलयता, म्हणजे जेन्ना मुसलमान पर्यटक आसा ते ताज्या विशीं बरयता, ताज्या विशीं उलयता, तो सांगता की आदिलशान किंवा बाकीच्या मुसलमान राजवटीन कितले बरें काम केले. जेन्ना पाश्चात्य देशांतल्यान एखादो क्रिस्तांव समाजांतलो मनीस येता पर्यटक तेन्ना तो पुर्तुगीजांनी कितलें व्हड काम केलें हाचे गुणगान गाता. जाल्यार खंयचो हिंदू मनीस येताना देवळां आमी दाखयता आसतना तो मुसलमान आनी क्रिस्तांव राजवटीक दोश दिवपाचो प्रयत्न करता. हातूंतल्यान तो एका विचित्र अशा परिस्थितीन सांपडटा. ते अतिशय नाट्यमय घडणुकेंतल्यान भाईन यासीन ऑस्टिन आनी यतीम हे कथेन मांडला. जाल्यार सुंदर कायेचो उपासक तो. खुबशे लोक कितें करतात की व्हडले व्हडले मुर्ती आपल्या दिवाणखान्यान दवरता, पुस्तकां हाडटा दिवाणखान्यान दवरता, खंयच्या तरी प्रदर्शनाक वता आनी कितल्याशाच हजारांची आनी लाखांची पुस्तकां हाडटा आनी दाखयता की म्हजे मदीं एस्थेटीक व्हॅल्यूज आसा, सौंदर्य शास्त्र जे आसा ते त्या नदरेंतल्यान आपण सगळ्या गजाली पळयता म्हणून. पूण प्रत्यक्षात जेन्ना ताज्या बायलेक दाग जाता, स्किन डिपिगमेंटेशन ताका म्हणटात, तेन्ना तो तिका घरची वाट दाखयता, कुळाची वाट दाखयता. मागीर सुंदर काळेचो उपासक हो तो कसलो असो एक प्रश्न चिन्ह वा उद्गार चिन्ह भाई त्या कथेच्या पाताळ्याक उबो करता.
म्हणजे तथाकथित सौंदर्यवाद्यांचेर हांगासर बळी मारपाचो प्रयत्न भाई हे कथेंतल्यान करता जाल्यार निमणी जी कथा आसा म्हाका कित्याक पडला म्हणजे आमच्या अवती कितलेशेच अशे तरेचे लोक आसा ते फातरा भशेन जगता. म्हाका संदीप खरे नावाचो एक मराठी कवी याद जाता. एक नवीन तरणाटो कवी जाणे अख्खे महाराष्ट्र जे आसा ते दवळून उडयल्ले आसात. कितलेशाच पद्धतीचे प्रयोग ताणी केल्ले आसा. तो कितें म्हणटा, मी मोर्चा नेला नाही, मी संपही केला नाही, मी निषेध सुद्धा साधा कधी नोंदवलेला नाही. म्हणजे तो आपण केन्ना मोर्चा करून ना, निषेध कोणाचो करून ना, आपण बाबा सद्भावनाची कसो जगला. म्हणजे जो मनीस आयज सुशागत कामाचेर वता आनी आपले घर काडटा तेका समाजान कितें घडटा ते कोण कोणाचेर अत्याचार करता ते काय पडिल्ले ना. अशा तरेचो मनीस असो बरो मनीस अशा तरेची व्याख्या आमी आज करपाक लागिल्ली आसा. तर तसोच एक घटक बाप गोंय ह्या रुपान हांगासर कथाकारान चित्रायल्लो आसा. खरें म्हळ्यार तेका सगळ्या भोंवतणी कितें चलना ते खबर आसा. आनी ह्या कथेच्या माध्यमांतल्यान देशान जे सामाजिक राजकीय साहित्यीक किंवा धर्मीक अशा मळाचेर जे कितें चलिल्लें आसा ताजे एक मंथन भयण केल्लें आसा. आनी तातूंतल्यान दाखोवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा की म्हाका कितें पडला. म्हणजे जेन्ना इलेक्शन आसता ते दोनूय पक्षांच्या लोकां कडच्यान तो पयशे घेता. जेन्ना हांगासर धनी हो चाचा हो मुसलमान ताजो शेजारी आनी दुसरो शाबा हो शेजारी जेन्ना झगडटा तेन्ना तो तांच्या भितर पडना. म्हाका तुमी दोगूय जाण सारके म्हाका कित्याक पडला. पूण हाचे रुपांतर उपरांत जेन्ना धर्मीक दंगलीन जाता किंवा गोरक्षक येता आनी खंय तरी घनी चाचा जो आपल्या गायक म्हातारी जाल्ल्यान तिका सारकी करपाक व्हरता. तर अशा वेळाचेर तो सारकी करपाक व्हरना, दोतोरागेर व्हरना, तर तिका मारपाक व्हरता. अशा तरेची वावडी उठोवन शाबा हो तेजो शेजारी हांगासर तेका ह्या प्रसंगाक वेगळेच रूप दिता. म्हणजे आयज जी धार्मीक कट्टरवाद आमकां दिश्टी पडटा किंवा गोरक्षक येता कोण आनी कसले रक्षक येता तर हाज्या मुळात घडये एक व्यक्तिगत कसलें तरी कारण आसता. हें केन्ना केन्ना कळना आनी ताजें रुपांतर ल्हानशा गजालीचें रुपांतर व्हडल्या दंगलीत जावपाक शकता. हो लेखक जो आसा आमकां सगळ्यांक खबर आसा की एका विशिश्ट अशा हेतुविस्तान पाविल्लो आसा. तेजें कारण कितें की जेन्ना जेन्ना अशें कितें घडटा तेन्ना तेन्ना भाई उलयता, ताजें साहित्य उलयता, तो आपल्या कथेंतल्यान व्यक्त जाता. म्हणजे माझ्या दृष्टींतल्यान सामाजीक सांस्कृतीक धर्मीक राजकीय स्थित्यंतरां जी आसा त्या स्थित्यंतराक कळत नकळताच हांगासर भाई आपल्या कथेच्या माध्यमांतल्यान जाप दिवपाचो प्रयत्न करता. म्हणजे कारगिलचें युद्ध आसत, स्विस बँकेन बुडू आसात ते आमी हाडटले आनी ते येयल्या उपरांत दर एका भारतीय मनशाच्या खात्यान 15 लाख येतले. ही जी घडणूक आसा आनी ताका धरून बाप गोय म्हाका कितें पडला ह्या कथेंतलो म्हणटा म्हाका कांयच करपाची गरज ना. पांयार पांय उडयतलो आनी हांव पेपर वाचतलो. 15 लाख जेन्ना येतले तेजे कळंतर घेवन आपूण तातूंतल्यान जगतलो. वेगवेगळ्यो सरकाराच्यो स्किमी आसा. ह्या सगळ्या गजालींचे जे धुमशण चलिल्लें आसा त्या धुमशणा भितर आमचो भुमिपुत्र जो आसा, आमचो भारतीय नागरीक जो आसा, म्हाका कितें पडला असो म्हणून तो असोच रावलो आसत जाल्यार काळ जो आसा तो ताका माफ करचो ना अशे तरेची सूचकता भाई ह्या म्हाका कितें पडला ह्या कथेंतल्यान मांडपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. हांव सोंपयतां. भाईच्या कथेन कितें आसा, भाई कथा बरयता वय म्हाका दिसता इश्टावणी ह्या कथा जेल्याचेर जेन्ना हांव विचार करता तेन्ना भाई कथा बरयना, भाई कथा सांगता हाजो एक साक्षात्कार करता. म्हणजे तो प्रत्यक्षान फुडें बसून कथा सांगता काय कितें आमकां. म्हणजे तशा तरेची शैली ताणें आपणायल्ली आसा. मानवी मुल्यांचो चिरंतर शोध जो आसा किंवा सोद जो आसा तो लेखक घेता. जशें सांगला की ताची निरीक्षण शक्त जी आसा ती साद्या सुटसुटी सोप्या अशा दिसपट्ट्या जिवितांतल्या एखाद्या साद्या घडणुकींतल्या ताजे कथाबीज जे आसा ते फुलता आनी ते कथा ताका वेगळी सोदची पडना, ताका बीज सोदचें पडना. कारण भाई कथेन काय कथा भाईन दिल्या हें आमकां खबर ना आनी ताका लागून तो घडये म्हणटा आसत की हांव कथाकार, हांव कादंबरीकार न्ही. इश्टानो, ह्या जेन्ना कथा जेल्याची तोखणाय हांव करता भाईन म्हाका सुरवातेकूच फोन करून सांगिल्लो की पळय आज स्पश्ट कितें ती मांड. पूण हांवें पयलीं सांगिल्लें स्पश्ट केल्लें की हांव दोश दाखोवपाक वा समीक्षण करपाक हांगासर बसूंक ना. पूण तरी लेगीत भाईनूच मान्यताय दिल्या म्हूण एक दोन गजाली मुजरत हांगासर मांडटा. मोडकी मोटार नावाची एक कथा भितर आसा. कथा अप्रतीम आसा, मुद्दम वाचची तुमी कथा. म्हणजे केन्ना केन्ना आंतोन चेकोवाच्या कथे भितर आमकां जे भाविश्य दिश्टी पडटा किंवा ज्या पद्दतीची कथानकां दिश्टी पडटा तशा पद्दतीचीच कथा आसा. तातूंत एक दोश म्हाका दिश्टी पडटा. तातूंत कितें आसा की लेखक किंवा तातूंतलो नायक जो आसा
तो राजेश आणि ताची घरकान्न जी आसा ती आपल्या धुवेच्या पदवीदान सुवाळ्या खातीर अमेरिकेक वता. थंयसर पदवीदान सुवाळो जाल्या उपरांत ती जेवपाक जेन्ना वता तेन्ना मोटर पार्क करता आणि तेन्ना मोटर पार्क करता विसरत काय कितें खूब मोटारी आसता, व्हडले रेस्टॉरंट आसता, तेन्ना भाई आसता कारण ताजो गांवूय ताका म्हणटा, म्हणजे लेखक आसता जे नायक भितरलो आसता तेन्ना ताजो गांवूय ताका म्हणटा ना ना थंयसर एक पोरणी शेवल्लेक आसा ताची याद म्हाका उरतली. हो आसता आनी सांगता ताका ते मुद्दाम फोर्सार करता की दिसाक गिरायक आसलें काय म्हणून. तो आपली एक याद सांगता की 1976 वर्सा आपूण मुंबय साकून गोंयांत गेलो कारण गोंयकारूच आपूण पूण मुंबय सेटल जाला आणि 1976 वर्सा आपूण गोंयांत विद्यापीठ स्तराचेर एक सेमिनार आशिल्लो, परिसंवाद आशिल्लो, थंय गेल्लो 1976 आणि ह्या वेळाचेर थंयसर नव्यानूच एक स्वतंत्र विद्यापीठ तयार जालें. आता हो दोश आसा. दोश कसो आसा? 1962 ते 1985 ह्या कालखंडा भितर गोंयांत पोस्ट ग्रॅज्युएट सेंटर ऑफ पोस्ट ग्रॅज्युएशन इन्स्ट्रक्शन पोस्ट ग्रॅज्युएट इन्स्ट्रक्शन अँड रिसर्च जो पोस्ट ग्रॅज्युएशनाचो सेंटर स्थापन जाला आणि बॉम्बे युनिव्हर्सिटीच्या अंतर्गत तो चलतालो आणि स्वतंत्र विद्यापीठ जी गोवा युनिव्हर्सिटी जी आसा ती 1985 वर्सा सुरू जाल्ली आसा. 85-86 वर्सा. जर लेखक म्हणटा आसत की 1976 वर्सा आपूण थंयसर गेल्लो आसत आणि स्वतंत्र विद्यापीठ स्थापन जाल्लें आसत जाल्यार एक बारीकसो दोश करता. ताका लागून कथेच्या एकंदर परिणामांत फरक पडटा अशें म्हाका दिसता. दुसरी एक म्हत्वाची गजाल म्हणजे 98 पानांचेर हेच कथे भितर आपूण जेन्ना 1976च्या आसपास थंयसर आयला आणि परत जेन्ना वचपाक जाय तेन्ना विमानाची तिकेट आपूण केल्या पूण कोंकण रेल्वेचें काम चालू आशिल्ल्या कारणान आपणाक रेल्वेन वचपाक मेळना, विमानाची तिकीट काडून वचचें पडलां. कोंकण रेल्वेचें काम 1976 वर्सा करूंक शकता कारण कोंकण रेल्वेचो प्रोजेक्टूच मुळात 1990च्या दरम्यान आरंभ जाता. कारण कोंकण वाठारांतले मधु दंडवते आसत वा जॉर्ज फर्नांडीस सारकिल्ले जे कोंकणी जे नेतृत्व आसा तांच्यांनी पुढाकार घेवन हो कोंकण वाठाराची उदरगत जावची ह्या नदरेंतल्यान कोंकण रेल्वेची रचना केली किंवा ताची संकल्पना मांडली. 90 ते 98 मेरेन कोंकण रेल्वेचें काम चलिल्लें. म्हणजे त्या कालखंडाची गजाल आसली येता पूण हांगा जर 76 म्हटलां आनी खंय तरी गफलत जाल्या. पूण म्हाका दिसना की मोडकी मोटार ह्या कथेच्या एकंदर परिणामाक ह्या दोशाचो कितें फरक पडला काय कितें. इश्टानो, ह्या पुस्तक परीक्षणाच्या शेवटाक म्हाका अशें म्हणीशें दिसता तिश्तावणी ह्या कथा संग्रहात ज्या पद्धतीचो आशय विशय आणि अभिव्यक्ती आसा तातूंत म्हाका अशें दिसता की एक सर्जनशीलता, सहज सुलभता आणि कथनातली सशक्तता ह्यो 3 म्हत्वाच्यो गजाली आणि सूचकता ह्या नदरेंतल्यान म्हाका दिसता की जशे आमकां शणै गोंयबाबाच्या संशोधनात्मक कार्या भितर सहज सुलभता दिश्टी पडटा, मनोहरराय सरदेसाय हांच्या कविते भितर कविता अभिव्यक्त करता आसतना सहज सुलभता दिश्टी पडटा. रवींद्र केळेकराच्या वैचारीक गद्य साहित्या भितर आमकां सहज सुलभता दिश्टी पडटा. पुंडलीक नायकाच्या नाट्य रचने भितर नाटका भितर आमकां जी सहज सुलभता दिश्टी पडटा ती सहज सुलभता बाईच्या कथेन दिश्टी पडटा. आणि म्हणून ताजी कथा उदय सांगिल्ले त्या प्रमाणे तो बरयता कसो दिसना, तो आमच्या मुखार रावून सांगता असो दिश्टी पडटा. म्हणून ह्या समयाचेर ह्या तिश्तावणी ह्या कथा संग्रहाच्या व्हर्च्युअल विमोचनाच्या वेळाचेर हांव बाईक परबी भेटयता. कारण नवकथा जी पारंपारीक पद्धतीन चलपी ती कथा जी आसा ती चौकट मोडून भाईन एक वेगवेगळे प्रयोग कोंकणी कथेच्या मळाचेर केल्ले आसा. देखून ही परबी आसा. आणि आमी जाणा की फाल्यां तांचो जल्मदीस आसा. गेल्या वर्सा अक्षर दामोदर हो उपक्रम आमी राबयल्लो. उच्च शिक्षण संचालनालय आणि केपें सरकारी महाविद्यालय केपें हांच्या जोड पालवान रवींद्र भवनान म्हाका दिसता तातूंत वांटेकार आशिल्ले. ह्यांच्या जोड पालवान अक्षर दामोदर हो उपक्रम राबयल्लो. आयज सुद्धा आयच्या दिसा हे पुस्तक विमोचन व्हर्च्युअल माध्यमांतल्यान तुमचे मेरेन वता आसत जाल्यार म्हाका दिसता की परत एकदा आमी भाईक परबी भेटोया, तांकां उदंड आयुश्य मेळचें आणि कोंकणी सरस्वतीची सेवा तांचे कडच्यान अशीच घडची अशें म्हणटा आसतना निमणे एकूच सांगता 2014 वर्सा सपनमुखी ह्या कथा जल्याचे विमोचन कला आणि संस्कृती संचालनालयाच्या बहुभाषिक बहुउद्देशी सभागृहात जाल्ले. ह्या बहुउद्देशी सभागृहात हांवूय बी ताजो साक्षीदार आशिल्लो. हांव थंय सूत्रसंचालन करता. सोपयकार एकच म्हणटा की
संजना प्रकाशनाचे प्रकाशक जे आसा ते स्वतः म्हणतात की भाई हाका तिश्तावणी म्हणटा पण आपण त्याला साधना म्हणटा. अरुण खोपकर कितें म्हणटा आपल्या प्रस्तावने भितर की ही तिश्तावणी कोंकणी साहित्य वाचपाक इतली आपणाक तिश्तावणी करची पडिल्ली आसा. आणि म्हाकाय बी दिसता 2014 साकून म्हाकाय बी तिश्तावणी लागिल्ली की भाईच्या खंयच्या तरी पुस्तकाचेर म्हाका उलोवपाची संद मेळ्ळी. संजना प्रकाशन तुमच्या माध्यमांतल्यान ही संद म्हाका मेळ्ळी. ताका लागून हांव संजना प्रकाशन अभिनव क्रिएशन आणि भाई तुमकां चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आनी हांगासर थांबता. धन्यवाद. आणि ह्या समयाचेर हांव फुडलें सूत्र जे आसा ते संदेश प्रभुदेसाय हांचे कडेन सोडयता. नमस्कार. डॉक्टर हनुमंत चोपडेकरान भाई मौजाचें जे नवें पुस्तक आसा तिश्तावणी हाजें खूब सुंदर तरेन हांगा परीक्षण समीक्षण सगळ्यो गजाली केल्ले आसात आनी आतां भाईची मुलाखत जातली. पूण ताचे पयलीं हांगा तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन आनी तुमच्या सगळ्यांच्या हस्तुकी आमी ह्या पुस्तकाचें व्हर्च्युअल प्रकाशन करतात.
वर्चुअल प्रकाशन जाल्लें आसा पुस्तकाचें आनी ही पुस्तकां आतां भायर विकपाक दवरतले आनी तुमकां इतली प्रायसाक मेळटली आनी कितें ह्यो सगळ्यो गजाली आतां ना. तेन्ना तुमकां जर पुस्तक घेवपाचें आसत जाल्यार तुमी अभिनव क्रिएशन्स अन्वेषा शिंबाळाचो नंबर तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन आसाच. ताजे कडेन तुमी संपर्क करचो आनी तातूंतल्यान पुस्तक घेवचें. आतां आमी सुरू करतात भाईची मुलाखत. भाई नमस्कार. एलुच्यान तुमी उलयली ना हनुमंत उलयलो. आतां फकत तुमी उलोवपाचें. पयलीं म्हणल्यार भाई दोन परबी. एक पुस्तकाचें आनी म्हाका दिसता कोविडाच्या हातूंत खुबशीं पुस्तकां तयार जाल्यात आसतलीं तातूंतली एक पुस्तक. बाकीची पुस्तकां एप्लिकेशन घेवन चलतात. आनी दुसरी फाल्यांच्या तुमच्या 76व्या वाडदिसाची आमच्या सगळ्यांच्या वतीन तुमकां आजूच परबी. खरं वेळार फाल्यां वाडदीस आशिल्लो. फाल्यां करुया अशें दिनेशान सांगिल्लें. हांवें नाका पूण 75 इतली व्हड प्रमाणांत जाल्या ती वचून म्हगे निर्मणी हाताळी नाका. ह्या हाजेर हांवें सांगिल्लें आज करुया म्हणजे फाल्यांचो संदर्भ हांवें नाका आशिल्लो म्हाका. पूण जालें न्ही पूण फाल्यां आमची जिरवणी खातीर कितें तिश्ठावणी. भाई मुलाखतीची सुरवात अशी की तुमच्या खंय तरी एक मुलाखती भितर वाचिल्लें म्हाका दिसता उर्बाचो अंक एन शिवराजन काडिल्लो आनी तातूंतल्या मुलाखती भितर की तुमच्या आवय खूब बरी काणी सांगतात आनी तो काणी तुमी आयकताले आनी घडये तातूंतल्यान एक काणयेकार आवयच्या काणयेंतल्यान वाडलो अशी शक्य आसा. पूण त्याच बरोबर तुमचो धंदो जो आसा तो पसरकाराचो म्हणजे अत्यंत वृक्ष अशे तरेचो धंदो. तो सगळी ती बारीक बारीक सगळी सामानां हाडप त्यो सगळी साक आनी तें सगळें तातूंत भितर हें सोंपलां तें सोंपलां फाल्यां तातूंत भितर हीच चिंता आनी कांय ना दुसऱ्यो कांय गजाली. ह्या सगळ्या गजाली भितर तुमची त्या आवयच्या दुसऱ्यांतल्यान तयार जाल्लो कथाकार आनी वो पसरकार ह्या दोनाच्या हातूंतल्यान वाट काडून कसो कितें तुमचो कथाकार घडलो. म्हाका दिसता एक चुकीची समजूत आसा की पसरकार हो आसता. पसरकार हो खूब स्वार्थी आसता, दुसऱ्याक नाडपी आसता. आनी म्हाका परंपरेन म्हणजे हातांत आयिल्ल्यान दुकान करोवचें पडलें इतल्या खातीर म्हणटा की हांव व्हडले खोशयेन तें हातांत घेतलें अशें न्ही. पूण जेन्ना घेतलें तेन्ना आनंदान घेतलें आनी तें हांव मनांत एक थरयलें की पसरकाराची जी इमेज जी आसा तुवें सांगली ती इमेज हांव पुसून वयतलो. खंयच्या हाजे मुखार म्हणजे जे म्हाका पसरकार म्हणटात ते दुसरी पसरकारा कडेन पळयतना त्या आजी नदरेंतल्यान पळोवची ना. ह्या खातीर म्हजो एक यत्न आशिल्लो आनी तो त्या यत्नांत म्हाका दिसता हांव खूब सफळ जालो. म्हणजे गांवांतल्या लोकांक भितर तुका तें सांगतलें ती एक गजाल. दुसरें म्हजे तुवें सांगलें तशें म्हज्या आई म्हाका खूब काणी सांगताली. तिका काणी वाचपाक आवडटालें पूण तिका वाचूंक येनाशिल्लें. ती म्हगेली व्हडली भयण शिकताली तेन्ना तिणी स्वता अक्षरां समजून घेतलीं आनी काणयांची पुस्तकां म्हजे कडेन आशिल्लीं पुस्तकां कशीं वाचप घडून कशीं वाचताली एक अशें करून वाचताली. पूण ती वाचताली आनी समजून घेताली. इतलें की म्हाका मुखार जेन्ना मराठी हिंदी कोंकणी डिफिकल्टी येताली हो तेन्ना तिजें बरें वतालें आनी ती म्हाका अवश्य कळना. पूण तिची ती ग्रास्पिंग पावर आशिल्ली आनी स्टोरी टेलिंग जे एक कला ती तिजे कडेन आशिल्ली. तातूंतल्यान म्हाका दिसता हांव लेखक म्हणून म्हणून पावलो. आनी पसरकार आसप आनी लेखक आसप हे एक वेगळेंच गणीत एक केमिस्ट्री जुळून अशी दिसता. मुनरबाब सरदेसाय मडगांव रावतालो चौधरी कॉलेज शिकयतालो. एक दीस हांव ताका मेळपाक गेलो. असो ब्रेस्ताराचें दुकान बंद आसतालें तेन्ना ताका मेळपाक गेलो. एक सांज ताका सांजली आनी परतो आयलो. तो ज्या बिराडाक आसतालो ताजो घरकार जो आशिल्लो तो ताका मेळपाक आयलो. तो मावजो तुका मेळपाक आयिल्लो ताजे कडेन कशी पळयत तुजी आनी सांगता तो लेखक. कितें तो पसरकार. मदनबाबान सांगिल्ली खबर ना. पूण ही जी लोकांची पसरकार ह्या व्यक्ती कडेन पळोवपाची नदर आसा ती तितलीशी खरी न्ही. फुलांतलो
गुलाबदास ब्रोकर हो व्हडलो लेखक जावन गेलो. तो व्यापारी हांव म्हाका व्यापारी म्हणून हांव पत्रकार म्हणटा ताजी दोन कारणां आसात. व्यापारी म्हणल्यार फुडें हांव म्हाका ग्लोरिफाय करता काय कितें तशें म्हाका दिसपाक लागता. आनी हांव खरेंच पत्रकार. हांव व्यापार करता म्हणजे पसऱ्यार रावन व्यापार करप म्हणजे व्यापारी जायना तशी म्हजी मत अशी न्ही. आनी ह्या खातीर हांव जरी म्हाका साहित्यकार केन्ना म्हणना हांव लेखक तशें हांव पत्रकार हांव व्यापारी न्ही. प्रत्येक एक आसा आमचो तो व्यापारी पण व्यापार करता म्हणून तागेलें लेखन सफल जायना. तशें म्हाका दिसता एक पत्रकार आसप हो लेखक जावपातले आडमेळी न्ही. पसरकार म्हणून लोक जोडलो तुम्ही पातळी कितली जोडली. खरें म्हणजे तो म्हाका दिसता म्हाका जाल्लो आलायतो फायदो. आमी येवजूकच नाशिल्ले की पत्रकार जातनाच म्हाका लेखन करपाक इतली उर्बा इतली साहित्य म्हाका मेळटलें म्हणून. म्हगेले बरे बरे कथा बरे बरे हांव म्हणटा ज्यो भायर घातिल्ल्यो आसा त्यो सगळ्यो कथा म्हाका पसऱ्याचेर नागेर रावन पळयल्यो कथा. तांकां खबर आसा तुमी नवी कथा बरोबर ना. आनी सांगता केन्ना केन्ना अशी टेम्पटेशन आसता. सदानंद म्हणून एक कथा आसा मागीर कामातच सदानंद आशिल्लो तशा तसो म्हणून केलो कित्याक म्हाका नांव चेंज करपाक म्हाका खरीच नासलें कित्याक तो खरोच सदानंद. आनी सदानंद ह्या नांवांतय एक सदा आनंदी अशी ताका एक तर नाशिल्लो ताका एक व्यंग अर्थ आशिल्लो पूण ताका कळ्ळें पसून ना की हांवें आनी समजा ताका सांगिल्लें जाल्यारय कोणी ताका तातूंत फरक पडचो नाशिल्लो अशें तरेचो. एक खंय तरी म्हाका दिसता मुलाखतीन जर तुमी सांगला की तुमी कथाच कित्याक निवडली तर कथा तुमकां खुबशे शॉर्टकट आवडटात जिणे भितर आनी त्या शॉर्टकटांतल्यान कथा ही शॉर्टकट कशी ताचें कारण अशें की हांव तेन्ना येवजिकां हांव कादंबरीकार कित्याक न्ही. कादंबरी बरोवंक न्ही आतांय नवी बरयल्ली आसा पूण कादंबरी बरयली बाकीबाबांनी कादंबरी बरयल्यो. बाकीबाब कादंबरीकार न्ही बाकीबाब हो कवी तसो हांव कथाकार. पूण म्हाका दिसता म्हजो स्वभाव जो आसा तो थोडे भितर सगळें सांगपाचें थोडे भितर सगळें करपाचें शॉर्टकट मारपाचें. आतां काल मुलाखती म्हणल्यार तशें सांगता ब्युटी ऑफ शॉर्ट स्टोरी लायस इन इट्स ब्रिविटी. जितली तूं सांगता तें प्रिसायज आसता तेन्ना तें वाचकाक भिडटा. आनी म्हाका दिसता हें डिसिजन म्हजे कडेन आसा मुळात आसा. बरयतना आसा उलयतना एखादी घडये नासूय आय डोंट नो. म्हाका बरयतना म्हाका जाणवता की म्हाका नाका आशिल्लीं पात्रां म्हजी आयिल्लीं नाका जाल्ल्यो घडणुको त्या प्रसंगी हांव मदीं येवपाक दिना. एक उतर पासून जर त्या कथेची गरज न्ही जाल्यार ती हांव येवपाक दिना. मागीर म्हूण केन्नाय कोणी म्हाका जाता तूं वाचतकीच तूं परतून ती रिरायट करना तशें कशें. विक्टर रांगो डेबेरो हो एक व्हडलो लेखक अमेरिके आसता. ताणें जेन्ना म्हाका वाचतकी विचारलें हाव मेनी टायम्स यू रीरोट इट हांवें ना सिंगल टायम एकूच हातान बरयला. तो मला हाऊ कॅन बी आपूण म्हाका एक कथा बरोवपाक गेल्यार आपल्याक 10 ड्राफ्ट करचे पडटा करचे पडनात आय डोंट नो. आनी केन्ना केन्ना अशें जाता बरयल्ली कथा परतून वाचता तेन्ना कितें चेंज कोणी करून सुचयल्यार हांव ना म्हणटा. घडये अशेंय आसपाक शकता मनोरमाली कविता सांगितली पयलीं शिजोवचें आनी मागीर पानवडचें. तुमी भितर एखाद्या खूब फावट शिजयता आसतलें शिस्त आसतलें पूण म्हाका तितली त्या सगळ्याच्या बाबतींत खरें दिसना. विक्टर रांगो डेबेरोन म्हाका हाजो अर्थ असो लायलो की when you write as a writer there is a copy editor within you and दोघी बरोबर काम करतात आणि they both parallel with in collaboration म्हणजे कॉपी एडिटर आणि लेखक बरोबर काम केल्यार त्या कथेचेर मागीर पोचून हात मारपाचो पडना. लेखनदार कॉपी एडिटराचें काम आसता ती जाग्यार करपाची. आनी म्हगेले जेन्ना संग्रह प्रेजास मॅन हो रुपा पब्लिकेशनान घेतलो ते तांची पद्दत आसता कॉपी एडिटरान नॉमिनेट करता कथा वता आनी ताणें तो एडिट करपाचो आसता. पूण तो मागीर लेखका कडेन संपर्क हाजे कडेन अनुवादका कडेन इंटरेक्ट करता. ताणें सांगलें फर्स्ट टायम आपल्याक ते कथेचेर कांयच हात मारपाचो पडलो ना. ताणें कॉम्प्लिमेंट दिलो लेखकाक म्हणना ट्रान्सलेटराक बी कॉम्प्लिमेंट दिलें आनी ताणें सांगलें आपल्याक कांयच बजेट करचें पडलें ना. हीच गजाल जेन्ना कथा पब्लिकेशनान
दीज आर माय चिल्ड्रन हो संग्रह काढलो तेन्ना ती म्हाका दिसता मिनाक्षी कविती ती संपादक आशिल्ली ती जर्नलिस्टांनी लायिल्ली आसा पूण थंय तेन्ना तेच उद्गार काडिल्ले की आमकां कांयच करचें पडना म्हणजे हो अनुभव रेर आसता पूण तरी हांव तुवें त्या पॉयंटाचेर येता जेन्ना जेन्ना हांव मडगांव कामाक वता तेन्ना म्हाका ताकीद आसता तेन्ना हांव हें काम करता सदांच रूट ठरयता हांव वचून दिसता वचून करता तशें दीस आसता पयलीं हांगा वतलो मागीर हांगा वतलो मागीर हांगा वतलो हांगा वचून हांगा वचून हांगा वचून हांगा वचना वचून वता वचून वता आनी वचून करता म्हणजे शॉर्टेस्ट रूट हांव घेता आनी केन्ना केन्ना मडगांवांतून भोंवले जाल्यार कळटलें की बाय पदार्थाच्यान म्हाका स्टेशन रोडार वतात ते हांव शॉर्टकट म्हणून घातिल्ले पूण तीच म्हाका दिसता पद्दत हांव लेखनांतूय आपणायता की जे नाका किंवा जी शॉर्टकट आसा तोच घेता ताका लागून बेगीन पावता हांवूय बेगीन पावता आनी वाचकांक तें तशेंच जाय आसता काही बेश्टें तरी म्हाका येवजलें तुमी सांगता म्हणजे चुकीचें आसा की तुमी पसरकार आशिल्ल्यान ते परत परत बरोवपाचें पळय जें आसा तें घडये नासतलें कारण तुमी समजा धप करून कोणाक आनी बाबा 100 ग्राम कोथमीर दिली म्हळ्यार तुमी सारको अशी मूग घालून 100 ग्रामूच घालता पळय चुकून एक कोथमीर इतलें आसा तेचें काडपाचें ही अशी तरेची एक आंगवळणी पडिल्ली आसा तातूंतल्यान बरें जावं शकता लेखक शॉर्ट स्टोरी रायटर जाल्ल्यान म्हाका जाय तितलेंच घेता तशें हांव पसरकार घेता फाटीं धरया एक गजाल तुमी म्हणलें कादंबरी चड बरयली ना जाल्यार कितें कादंबरी तातूंत भितर तुमची कार्मेलीन प्रचंड गाजली कादंबरी म्हणजे हांगा तें लिस्ट म्हाका वाचचेंच पडटा इतलें की 13 भाशांनी हिंदी मराठी इंग्लीश गुजराती कन्नड बांगला पंजाबी काश्मीरी सिंधी तामीळ खरशेला मातसो सिंधी तामीळ उडिया मैथली असमिया आनी तातूंतल्यो आतां मल्याळी येता मल्याळी येता तातूंतले कितले ट्रान्सलेशनाक साहित्य अकादमीचे पुरस्कार म्हणजे 5 काय 6 अशी कितली कितली गाजली कादंबरी तुम्ही स्वताक ताका कादंबरी म्हणटा तुम्ही म्हणटात की ती दीर्घकथा वा अति दीर्घकथा म्हणून तुम्ही ताका नांव दिता सूड तुम्ही कादंबरी बरयली ताका तुम्ही म्हणटात की ती कादंबरी न्ही ती नवलिका आणि सुनामी सायमन जी बरयली त्या सुनामी सायमनाक तुम्ही कितें म्हणलां यंग एडल्ट लिटरेचर अशें म्हणून बरयलां कादंबरी म्हळ्यार कितें हांव सोंपे भाशेन म्हाका समजुपाक दिसनात सांगता कादंबरी म्हणजे समज ह्या घरांत हांव उबो आसा आनी भायर जनेलांतल्यान जेन्ना हांव भितर पळयता तेन्ना म्हजे नदरेक जें आसपावता लिमिटेड ही उलट दिसता पडटली आनी भितर कितें आसा दिश्टी पडटलें हांगा मेज आसा हांगा कदेल आसा तें दिश्टी पडटलें ताजी परस भायर कितें आसा म्हाका दिश्टी पडचें ना तें तितलेंच जें दिश्टी पडटा ती कथा आनी तूं जनेला भितर रावता आनी भायर पळयता तेन्ना केदो व्हडलो विस्तृत देखाव दिश्टी पडटा म्हणजे केन्ना केन्ना हॉरायझन पासून दिश्टी पडटात झाडां रुखां तुमी माजरां भोंवता आसतना किंवा मनशां येता वतात मूर्ती येता वता तुमी आनी व्हडलो देखाव दिश्टी पडटा ती कादंबरी म्हणजे सांगपाचें म्हणजे कादंबरीचो विस्तार हो व्हड आसता आनी कथेचो ल्हान इंग्लिशीन तर सरळ म्हणटात कथा आनी कादंबरी हांव कादंबरी हांगा तुमची ती अति दीर्घ कथा नवलिका कम टू दॅट एक्चुअली ही कार्मेलीन बरोवपाक बसून तेन्ना हांव कादंबरी बरोवपाक बसून आशिल्लो म्हाका आनी एक संवय आसा हांव मातसो नांव नाका तरी उत्तर सांगता म्हाका जी एडवर्सिटी म्हणजे हांगा म्हणजे वाटेक येता ती हांव पॉझिटीव करून म्हणजे फायद्याची करून घेता म्हाका एक दीस दोळ्याचे अशें दुयेंस जालें ना दोळ्याचे वोकल कॉर्डाक जर तूं उलयत रावलो तुका ताळो बसलो डॉक्टरान विचारलो आनी डॉक्टरान सांगलें म्हाका 15 दीस तूं सामकें उलयनासतना एकटो रावपाक जाय एकटो म्हणजे उलयनासतना रावपाक जाय कोणाच कडेन बायले कडेन वचून उलयना ही 15 दीस बरी खोशयेची तिकी खोशी जाली उपाय जाल्ली म्हाका तेन्ना आमी दोगांयनी ठरयलें की हांवें मडगांवा वचून देगोच रावचें आनी वयर सर्कीट हावसांत एक रूम बूक केलो आनी थंय रावलो आनी करतलो कितें तें कथा म्हणटा तकली त्यो बरयताल्यो त्यो 2 कथा आशिल्ल्यो दोनी कथा बरोवपाक घेतल्यो कशें घेतल्यो सांगता एक कथेंत आशिल्लें हांवें तुमी केन्ना सांगना पूण कथेची बीज दोनी बीज सांगता एक बीज आशिल्लें ती म्हाका पसऱ्यान मेळ्ळीच एक बीज आशिल्लें जातूंत समको एक बायल
परकी मनशा कडेन समजून घेतनाच तिका मेसेज येता की भोंवड्या कित्याक ती व्हडलो हो एक म्हणजे अशें विरोधाभास आनी परतून दुसरी बीट आशिल्लें तातूंत आवय भुरग्याक कुयेर वचूंक दिना तातूंत ताचो खरें मेन हेतो आयला तें हे दोनूय कथा बरोवपाक हांवें घेवपाक एक घेवपाक वचून म्हाका दिसलें अरे ही एकच कित्याक येता ही ताजोच वाटो जावं येता म्हणून हांव बरयत रावलो बरयता बरयता 20-25 पानांचेर म्हाका कळ्ळें ना रे बाबा ही कथा न्ही ही कादंबरी त्याच वेळार हांवें केन्नाच करना पूण एक नोटबूक घेतलो आनी ती हांव फुडें हें फुडें तें फुडें तें फुडें तें करीत रावलो आनी मागीर हांवें चिंतलें पूण हांव बरयतलो कसो कुवेरची वातावरण म्हाका खबर ना हे सगळे गोंयांत रावन म्हणूंक शकना किंवां कुवेर वचपा खातीर हांवें प्रयत्न केले पूण जमले ना आनी फिनान्शियली आमच्या हातूंत बसनाशिल्लें बजेट आमी बसनाशिल्लें आनी सरकार लोक आमगेलें ते कंडक्ट असले कामाक लेखका म्हणटा आसतना ते शुद्र आनी तांकां आदार करपाची तयारी आसना पूण मागीर हांवें बरोवपाक थांबलो आनी मागीर कितलींशेच 50 लोकांक मेळून घेतले तांचे कडेन मुलाखत केली आनी जाता तितलें ऑब्जर्व करीत रावप तेंची लायफ तेंची वातावरण तेंची मनशां अरब लोक आनी मागीर हांवें कादंबरी बरोवपाक आनी जशी हांव कथा बरयतो आशिल्लो तशें हांव एक बसकेक बरयता रमनाथला चलता जनरली भुरगीं बी न्हिदलीं की मागीर बरोवपाक बसप ते पयलींची खबर घातलीची वेळार जागरणां वेळार जागरणाचें नांव तशें आयलां जागरणी करून कथा बरयल्या नंतर रातची सगळीं न्हिदली की 10-11 बसप आनी 2-3-4 कथा सोंपोवपाक लागली ना हे म्हणजे पद्दत वन सिटींग कादंबरी तशें जायना पूण कादंबरी हांवें तसोच प्रयत्न कसो केलो एक एपिसोड घेतलो एक बसकेक बरोवन दवरलो तो अर्द फाल्यां दवरना ताका लागून कादंबरीन सगळी कादंबरी म्हणजे 20 दिसांनी भितर बरोवन जाली आनी मागीर तातूंत म्हाका शकता की 20 जागे एपिसोड एकठांय करून बरयली कादंबरी बरोवन जाली आनी म्हाका जाणवलें की कादंबरीचो जो शेवट आसा तो म्हणजे खंयच्याय कथेचो शेवट आसता तो सुद्दां हाजे पयलीं हांवें कादंबरी खूब वाचल्या पूण खंयच्याच कादंबरीक हांवें अशे तरेचो शेवट जाल्लो हांवें पळोवंक ना म्हणजे तरी अशें आयल्या आयली कशी कादंबरीन आतां हात धरून म्हगेर पेन गेला हांवें थांबला म्हाका सुमंतराव केळेकरान सांगलें तातूंत खूब सुंदर कादंबरी आपल्या आनी मातशी वाडय रे ही हांगा तूं मदीं थांबयनाका आनी मातशी मुखार बरय सांगलें कशें व्हरूं हांवें म्हणूंक ना ती कार्मेलीन म्हाका अलावड करची ना कार्मेलीनाचेर बोट घेवन हांगा पर्यंत आयला हांवें म्हगेर बोट सोडला म्हणून ती कादंबरी जावंक पावल्या आनी कादंबरी आनी कथा हांव अजून कित्याक म्हणटा तर ताजो जो फॉर्मेट आसा तो कितल्योश्योच कथा एकठांय करून बांदिल्ल्या भशेनच्यो दिसता जरी ती कादंबरी हांव मान्य करता की लोकांचे नदरेन कादंबरी करूंक जाय न्ही लोक कांय भ्रश्टाचार नासता ते करना पूण हांव बरोवपाक बशिल्लो ती कथा बरोवपाक बशिल्लो आनी म्हणूनच ती जी आयल्या ती कथेच्याच फॉर्मात कथेचो जॉनर जो आसा तो घेवन ती कथा आयल्या आनी म्हणून ती 250 पानां भितर सोंपल्या जेन्ना हांव म्हाका वचून मेळूंक नासलें कुवेताक मागीर मेळ्ळें जेन्ना अवॉर्ड आयलें तेन्ना म्हाका इंटरनॅशनल इंडियन कावन्सील फॉर कल्चरल रिलेशन्स तांणी म्हाका लेखक म्हणून सगळे घडपाची भोवडी धाडली मागीर म्हाका कळ्ळें जर कादंबरी म्हणून मागीर बरोवपाक लागली ती 500-600 पानां जावंक शकताली त्या एक बरेंच लायफ ताका एक वेगळी डायमेन्शन सांगली पळोवपाक यू लायक टू रिरायट इट ना ना ती म्हाका हांवें एक सिनेमा परतून पळयला एक कादंबरी परतून वाचना त्या वाचतना तशी वाचताना भेटिल्ली आसली ती म्हाका परतून वाचची पण ना एक गजाल तुम्ही जागरणाची सांगली की जागरणातून तुम्ही कथा बरयल्यो आनी ती जागरणां आमी परत पसरो आनी सगळ्यो गजाली शैलाबाई कुसले की तुमकां बरोवपाक वेळ दिवचो म्हणून ताणी पसऱ्यार वचपाक सुरवात केली आनी ती पसऱ्यार वचपाक लागली म्हणून तुमी बरोवपाक पावले तुमच्या प्रत्येक कथेचो पयलो वाचक म्हणजे वाचक न्ही आयकुपी वाचक आनी समीक्षक करेक्ट वाचक आनी समीक्षक शैलाबाई तुमची बायल नाशिल्ली जाल्यार जनरली अशी विचार करपाक म्हाका आवडना कित्याक ती आसपाचीच नाशिल्ली जाल्यार कसो विचार करतलो हांवूच आसतो नाशिल्लो नाशिल्ली जाल्यार पूण सांगपाचें म्हळ्यार
ती म्हणजे पहिली वाचक दामोदर मावजो भाई मावजो जो एक चित्र करणारा रावला आणि खुबशे लेखक वतात कितें ना जाता हांव जेन्ना तिना सारकें हांव कथा बरयता आनी धाडटा जेवणान मेल्यार दवरता आमी दवरता आनी सकाळीं मागीर ज्या ती लेट न्हिदला सकाळीं उठपाक 7:30 आमी करता तेन्ना मिडवायफ तिने वाचून काडिल्ली आसता जनरली फीडबॅक इमिजिएटली मेळटालो बरी जाली म्हणून केन्नाय मेळटालो सगळेंच हांव घेवना तुमी खंय आक्षेप घेतले जाल्यार हांव सगळेंच एक्सेप्ट केला अशें पूण एक उल्लेख करता सदानंद ही म्हगेली कथा एक संग्रह गांथीची आसा सदानंद ही कथा पेलो हो कॉन्सेप्ट आपल्याक खबर आसा खबर ना आतां ती एंटिटी आतां गेली पेलो आतां आसा पूण पयले भशेन तो मरण करपी तो पेलो ना तेन्ना ती कथा बरयतना तातूंत सदानंद बद्दल उल्लेख केलो सदानंद हो प्रोटॅगनिस्ट आनी ताका टिंटिणींग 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 अशीच सुरवात जाता तेची टिंटिणींग पेलो सदानंदान एक पावल मुखार गेलें तेज्या खटकेलो कोण आज कोण संवसार ते आज कोण नवरो ही सुरवात आनी मागीर कथा खंय तरी सोंपयली मागीर शैलांत वास्तकी म्हणलें मदीं खंय तरी टिंटिणींग आयला तें तूं निमाणें कित्याक घेना म्हणून आनी अकस्मात म्हाका इट वॉज ए रेवल्युशन कादंबरी ह्या कथेक केदो व्हडलो डायमेन्शन दिलें आनी केदो व्हडलो आवाज वाडयलो हेची कथा स्टेपानाची आसतली पूण ताजो इम्पॅक्ट खूब वाडलो म्हणजे अशे तरेची सुचोवण्यो मदीं मदीं येतात म्हणजे म्हाका त्यो हांव ज्यो म्हाका मानवतात त्यो हांव घेता हांव म्हणना समीक्षक म्हणना पूण एक बरी वाचपी बरी वाचपी म्हणून म्हाका शैलाबाद बरी समीक्षक जावपाक शकना दामोदर मावजो भाई मावजाच्या कथाचे डिसेक्शन करपी प्रयत्न केल्यार जाय तसले एक्चुअली हांवें कितले फाटी फाटल्याक दिलो कितें बरय तूं बरोवपाक येता बरोवपाक येना अशें पूण ना बरोवपाक मागीर शैलाबाद पसरो बंद जाला तुमच्यानी विचार करपाक जाता हे गजालीचो जाणटेपणांतच सगळ्यो चड बरी गजाली आसा तशी जाणटी जाल्यार तुमी मनान अजून खूब तरेने भाई मुखार वतना आनी एक गजाल तुमच्यो बऱ्योचश्यो कथा बरीचशी कथानकां ही सगळी हिंदू परस क्रिस्तांव समाजाची हे खुबशी चड तातूंत दिसता कारण सगळें म्हजो प्रश्न असो की तुमी हिंदू काय क्रिस्तांव खरें सांगपाक म्हणजे म्हाकाच खबर आसना खूब फाटी ल्हानपणांत हांव वाडलो पळय ज्या तरेन वाडलो तें म्हाका कळूं ना कोणें तरी म्हज्या मनाक घालपाचें अशें तें घालिना म्हणजे आईनूय घालना हांव सदांच सांगला आयले फक्त हाजे खातीर चोवका खातीर हांवें एक गजाल सांगता हांव ल्हान आशिल्लो पळय आनी आई म्हणली बरी रावताली एक दीस ती बरी नाशिल्ली जोर आयिल्लो आनी हांव ल्हान आशिल्लो म्हाका दुदा धरपाक मेळनाशिल्लें त्या कारणान तिका जोर आयलो म्हणून आनी हांव रडटालो दुदाक आनी त्याच वेळार दारांतल्यान एक शेजान्नी वताली फुडले वाड्यार रावताली आनी ती भितर सगळी खबर घेवपाक कितें जालें बरें जालें आनी तो कित्याक रडटा ताका भूक लागल्या हें चलना म्हणून घेना धरून लागला जालें कोण ती दिलें तिणें म्हाका दिला तिजो तिका पूत जाल्यार तो म्हणजे प्लस एक म्हयन्यान ती ल्हान भुरगें आशिल्लो अशें आनी तिणें म्हाका दिला आनी नोबडी ऑब्जेक्टीव आनी तिणें दूद दिलें म्हाका म्हणून म्हाका कोणें सांगूंकय नाशिल्लें तिगेली भुरगीं जी व्हडली म्हणजे व्हड आशिल्ली पूण ती म्हाका दूद बाव जेन्ना म्हणटाली तेन्ना म्हाका कांय नाशिल्लें कितें म्हणून मागीर म्हाका कळपाक लागलें की तांगेले आवयन म्हाका दूद दिल्लें ही हें पयली गजाल सांगता दुसरे फावटी हांव आनी एक शेजारी आमगे तुमच्या घरांत कितें मस्ती करता मातशें तें थंय वचून सांगलें त्या शेजारीगेर गेले की ते भुरग्याक आशिल्ली तेंच हांव दिसता खेळपाक गेलो एक भुरगें हांव गेलो पेजेची कुळी खाली ती भिली सामकी भिली कशें जातलें पळयालो भुरगो आमगे घालिल्लो आपल्या आयदनां बाटलो आमचे जर भंय आमचे प्रस ती इतली भिली की तिणी म्हाका हांगेर मारला तशा तशी कोणा लागिल्लें आशिल्लें तशा तशी घरा आयली आनी बुन्या बोगस फीत आयली आनी तिणी सांगलें घरा कडेन सगळीं खूब हांसली म्हाका भितर व्हरून तोंड पुसलें पूण म्हाका कागाळ जालें पूण हे जे संस्कार जाल्ले ल्हानपणांत म्हाका कळटा नकळटाना जाल्ले
ते मागीर पासून हांव फुटबॉल खेळपाक वतालो 4-4 आनी आमी फुटबॉल हाडटाले आनी सगळे भुरग्यां मदें खेळटालो म्हणजे मुखार पांया कडेन कोण आसतलो तें म्हाका लागनाशिल्लें पूण हें म्हाका केन्ना पळोवन घातलें ना हांव ताजे मुखार वचून सांगता म्हणजे इतल्या खातीर सांगता आईची भुरग्यांकी कळपाक जाय कॉलेजीक पावलो कॉलेजीक पावलो हांव हॉस्टेलाचे लेक्चरान म्हाका विचारलें कितें म्हणून आमची भुरगीं आशिल्लीं तुमी गोंयाचे का बॉम्बे हय बॉम्बे कोदार कोदार कॉलेजीच्या हॉस्टेलान तुम्ही जीएसबी का जीएसबी म्हणून ते गोड सरस्वत ब्राह्मण का म्हाका याद जाली मडगांवां एक बोर्ड वाचिल्लो हांवें आतां विद्यालय घेतलें आसली ते धाकलें घर आशिल्लें आनी ती एक बोर्ड आशिल्लो गोड सरस्वत ब्राह्मण त्या घरान हांव केन्ना पावूंक ना आनी म्हाका कांय खबर ना म्हळ्यार हांवें तो म्हाका फक्त तो बोर्ड दोळे मुखार आयलो पूण हांवें ना म्हणून सांगलें हांव न्ही म्हणून आमी गोंयकार आशिल्ले आनी सर सर येस येस ही इज जीएसबी ते म्हाका तेन्ना म्हाका मागीर भुरग्यांनी एक्सप्लेन करून सांगलें आतां कितें इतलें सामको नाशिनाशिल्लो किंवा नैव नाशिल्लो पूण म्हाका हें पण तेन्ना घालूं नाशिल्लें आनी ताका लागून ज्या गांवांत हांव रावता त्या गांवांत म्हाका सगळीं लोक हे म्हगेले न्ही ते म्हगेले अशें म्हाका केन्ना दिसलें ना ते म्हजेच लोक अशें म्हाका दिसता त्याच गांवांनी हांव ल्हानपण व्हड जाला आनी लोकांनी म्हाका तसोच चल्या मुखार केलें तेन्ना म्हाका चल्याच म्हाकाच कितें चल्या म्हणजे अशें म्हाका दिसतालें पूण त्या भशेन हांव ल्हानपण व्हड जाला आमचें घर पयलीं आशिल्लें खारगार वाड्यार आतां आमी बांदलां तें मागीर चंद्र बापायन बांदलां आनी पयलीं मुरुजन ह्या घरान जाला पूण आमी पयलीं खारगार वाड्यार आनी खारगार वाड्यार जे आमचे शेजारी आशिल्ले तांकां आमची बद्दल इतली माया आनी पुरव्यान जावन अजुनूय ते तितलेच आपले आपटून म्हणून पळयतात आनी बाबयतात आमच्या त्या वाड्यार गेल्यार आनी एक मनशान जेन्ना हांव लग्न जालो आमची फॅमिली प्लॅनिंग म्हणजे कितें म्हणून 4 वर्सांनी रावली पयलीं भुरग्याक आमगेर भुरगीं जायना तांकां सुचोवन एकल्यान थंय रेयाची हें आसा कॉपेल आशिल्ली म्हणजे कॉपेलाच्या फेस्ता कडेन बायगेर भुरगीं रावली आपूण पुरसांवाक घेवन येता मागीर दुपारी जातकीच तो केन्ना येवन सांगतालो हांवें एक आनवण केलो आहा हांव मागीर सांगतालो मातशें भुरग्यां उलयता मागीर दुपारी 1 वर्सा 2 वर्सा हांव घेवन गेलो आनी त्या पुरसांवाक गेलो ताजें समाधान जावचें म्हणून गेलो आनी ती आंगवण पावूंक जालो म्हणजे अशे तरेचो आमचो गांव आसतना म्हणजे दोळे मुखार पातळी येता ती तीच येतली तांचे खातीर तुमी सोडून दिया दुपारी पसून कपेल घेवन हांव दूद भाव ते कपेल घेवन मागीर एक गजाल मातशी पर्सनल अशी न्ही तुमी लायफान भितर जिणेन भितर खुबशे बी भोगले म्हणजे अशें दुयेंसां खुबशी भोगली दुयेंसां खुबशी भोगली तातूंत भितर दुयेंसां आनी बाकीच्यो गजाली ज्यो मरणा कडेन कश्यो सरळ सरळ संबंदीत आशिल्ल्यो म्हणजे रेडियोपॅथीस म्हणजे बायपास जाली ओके ताजे नंतर तुमकां कॅन्सर जालो कोणी भिता कॅन्सर जालो आनी ताजे नंतर तुमी पयर करून 75 उलयतना एक गजाल सांगली तकलेक करून पर्यंत आसा की तुमकां जेन्ना तुमी हिट लिस्टाचेर पावले गेले ह्या सगळ्या तांचे नंतर दाबोळकर सगळे गौरी लंकेश पर्यंत जावन मागीर तुमी हिट लिस्टाचेर पावले सो त्या सगळ्या हातूंत भितर तेणी सांगलें की आपल्याक कसो मरणाचो व्हडलो भंय दिसना दोन 3 फावट मरणांतल्यान भायर सरला हांगा काय कसो भंय काय म्हणलो ना ही जाता कितें की म्हजो हो प्रश्न आसता असो की तुमची लिखाण पयलींचेर जर पळयली जायत तातूंत भितर अशी घडये आसत की वयोमाना प्रमाणे एक हें आसता हें जायना तें जायना तें जायना अशे तरेची तातूंतल्यान एक अशी नेगेटिविटी आसता पूण तुमी ज्या पद्दतीन मरणाक फुडो केलो प्रत्येक दुयेंसा वेळार तातूंत भितर बेजिकली आमी कोणाकूय सांगतात की ही पॉझिटिव्हिटी म्हाजे कडल्यान पळयात आनी शिकात अशें पयर पसून म्हाका कोणी फोन केलो तेन्ना हांव परत ताका तुमचें एग्जाम्पल दिलां की पॉझिटिव्हिटी इज दी रियल मेडिसीन तातूंतल्यान भायर सरता ही पॉझिटिव्हिटी हालीं तुमच्या लिखाणा भितर खुबशी दिसपाक लागल्या खंय तरी सुनामी जावन सुनामी सफरिल्लो सायमन फायनली पावता परत अशें खुबशे एकूच न्ही सायमनूच न्ही अशी कितल्योश्योच गजाली की अशें तुमचो एटिट्यूड आतां नेगेटिविटी कडल्यान लिखाणाच्या दृश्टींतल्यान पॉझिटिव्हिटी कडेन पावला पयलीं नेगेटिविटी कडेन आशिल्ली जाल्यार म्हाका खबर ना पूण म्हाका दिसना आसत ती नेगेटिविटी अशी म्हणजे परस हांव अशी नकारात्मक अशी आसूं येता तिडक वाचक म्हणून तो भायर सांगतालो पूण हांव मरणा कडेन
करून पळयतना खरें म्हाका भंय दिसलोच ना उद्देगूच दिसलो हांव सांगता म्हाका भंय दिसतालो हांव ल्हान आसतना म्हणजे आई इनफॅक्ट हांव तोच प्रश्न तुमकां विचारता हांव प्रश्न विचारपा आशिल्लो फुडलो प्रश्न आशिल्लो तुमचो आपण करून उलयले म्हणटकूच तुमकां विचारता कित्याक प्रत्येक लेखकाक विचारतात की जिवना कडेन पळोवपाचो तुजो दृश्टिकोन कितें अशें विचारतात हांव तुमकां वेगळो प्रश्न विचारता भाई मरणा कडेन पळोवपाचो तुमचो दृश्टिकोन हय ल्हान आसतना म्हणजे आई खूब कमी आवडटाली आनी तेन्ना खूब धर्त भणी सांगो कितें जायत काय आनी आई दिलं कसातलें म्हणजे म्हणजे अशें अर्थान आई वेगळ्या कसातलें अशें कुस्क दिसतालो तें मोठो ती नेवळी नेवळी हांव 12 वर्सां आसतना बापूय घालतालो मरण म्हणजे कितें हें लागींच्यान पळय मरण अशें केली आपल्याला खूब लागींच्यान पळय जर उपरांत हांव मरणांतल्यान अशें बापूचो ऑब्जेक्टिव्हली पळोवपाक आनी ताजे नंतर हांव कॉलेजीक पावलो स्कुलींग जालें कॉलेजीक गेलो मुंबय गेलो मुंबयच्यान आयलो तसो आनी येना फुडें म्हणजे बीकॉम जावन पास जावन घरी आयलो रिजल्ट जालो आनी 2 म्हयन्यान भितर आनी आई ऑक्टोबराक गेली ऑक्टोबराक म्हजी व्हडली भयण सामकी म्हणजे म्हाका आवय सांबाळली अशी वॉज शॉकिंग पूण एट द सेम टायम रिविलिंग म्हणजे म्हाका जिवन आनी मरण हे लागींच्यान हांव पळयता अशी जाणीव जाली आनी आज म्हाका दिसता हांव जिवना कडेन पळयता इतल्याच पॉझिटिव्हिटी घेवन मरणा कडेन पळयता जिवना कडेन पळयतना खरें म्हणजे जिवन आनी मरण हाजे मदली जें अंतर आसा तें खूब म्हत्वाचें तें हें अंतर तूं जेन्ना उखून फुडें वता अंतर म्हणजे तूं जें एज यू वॉक अरावंड तुका तुजें जें ध्येय आशिल्लें तें तुवें घातलें काय कितें तुजें हातांतल्यान जावपाक जाय ती सगळी जावपाक पावली काय कितें अशें हुस्को आसता पूण तो हुस्को हांवें पार केलो दुसरी गजाल इतलीच दुयेंसां येवन गेली पूण जाल्यार म्हणजे दोळ्यांक जें जालें तें आवट ऑफ द वर्ल्ड हांव म्हाका दिसता मिरेक्युलसली आपल्याक भायर सरना कितें जालें 1980 वर्सा जेन्ना टोटल सोलर इक्लिप्स जालें तेन्ना सरकारान सगळी वॉर्निंग दिवन सगळ्यांक दार बंद करून जनरल बंद करून भितर रावपाक सांगिल्लें कित्याक ती किडकां जीं आसा ती दोळ्यां भितर सगळ्याक चड जावन फुडें दोळे वचूंक शकता कायमचे तरी आसतना आतां पाठ काडिल्ले पळोवपाक तशें करून पळोवपाक आनी ते केंद्रबिंदू अशें कुमटा म्हणजे हांवें केन्ना कुमटा गेलो तें पळोवपाक आनी दनपारच्या 1980 वर्सा 1920 16 फेब्रुवारी आनी थंय गेले कडेन दनपारच्या दोना अडेजांक फांतोड जाली फांतोड न्ही रात जाली काळोख जालो शेवणी दिवपाक लागिल्ली रस्त्यार कोणूच नासले फॉरेनर हे घेवन आयिल्ले कॅमेरा घेवन आनी कोण लोक आशिल्ले सगळीं घरां दारां घरां त्यो बंद करून घरां लागिल्ले अशे वेळार हांव नेगेटीव घेवन गेलो ल्हान भुरग्यां घेवन गेलो डार्क जालो आनी तो पळयता जेन्ना सुर्याची ती रिंग येता आनी ते रिंगेचेर वयर डायमंड येता म्हाका जेन्ना तो डायमंड पळोवपाचो म्हाका इतलो हें जालें फाल्यां कितें जाता मागीर झट म्हणल्यार हांव काडून पळयलो बरोबर पळयलो आनी हांवें घरा आयलो 18 वर्सांनी जेन्ना म्हणजे दोळ्यांक प्रॉब्लेम जालो तेन्ना हांव दोतोराकडेन गेलो आमकां कोणाक कळयत ना चंद्रकांत पी म्हाका घेवन मणिपाला गेलो आनी तो जोडीचो आशिल्लो आनी वळखीचो ताणें सांगलें ज्या आतांच्या आतां चेन्नय वच थंयच फक्त तुका उपाय मेळूंक शकता आनी कोणा कडेन वचनाका आनी 2 नांवां गेलीं एक डॉक्टर तरुण शर्मा आनी गोपाल ते डॉक जाल्या म्हणजे कोणीय मेळ्ळ्यात तिसऱ्या कडेन वचनाका आनी थंय गेले कडेन म्हणजे दोळ्यांचो उपचार जावन स्टोरी सांगला तातल्यान भायर सोडलो बिकॉज यू मेक डॉक्टरूच अजाप जाले पयलीं ऑपरेशन जालें तेन्ना डॉक्टर अजाप जाले टेक्निकली 6/6 हे मेळटा व्हर्च्युअल एक्युटी ती म्हाका मेळ्ळी ती रेर गाडीचो मेळटा डॉक्युमेंटेशन करून दवरलें भुरग्यांक सगळीं विद्यार्थी घेवन सो तातल्यान भायर सोडलो
that was invented. And मागीर तूं तशें हार्टाचे प्रॉब्लेम जाले हांव जस्ट 47 म्हाका हार्टाचो एक मेजर अटॅक आयलो पूण हांव पॉझिटिव्ह गेलें 27 म्हाका बायपास जालें फक्त एकच प्रिकॉशन घेतला आनी एक हें केलें पेपर केलो तिका ऑथॉरिटी दिवपाक फुडें फाल्यां कितें जालें जाल्यार तिका ती पावर ऑफ एटर्नी दिवची तितलें केलें पूण म्हाका तें कडेन दिसलें ना जेन्ना म्हाका सर्जरी करपाक भितर व्हरताले तेन्ना डॉक्टराक विचारलें डॉक्टर म्हाका सांगता कडे खंयच्यान आमंत्रण आयलां मार्चान डिसेंबरान बिफोर सप्टेंबर हांव घेवं कारण जालें सप्टेंबरान कितले तारखेक ओके 3 म्हयने जातात गेल्यात तुमच्या आनी हांव एक्सेप्टन्साचेर सही केली आनी ऑपरेशन थिएटरान गेलो ही पॉझिटिव्हिटी आसूंक जाय मनशा कडेन जेन्ना तूं भायर स्वतरून येता तेन्ना वेळ जायना एक सडन हांव जर दोतोर आयलो थोडो म्हणून दिसता पयलीं दिसा तांगे पद्दत कितें आसता हांव देसलोकार आशिल्लो तांकां पेशंटाक रूम दिता आनी आनी पयलीं दोतोर येता आनी रेकॉर्ड करता तुका सगळी एक्सप्लेन करून सांगता प्रोसिजर फाल्यां अशें जातलें इतले दीस आसा तातूंत अमकें करतलें आनी 2 दीस अमकें जातलें 3 दीस पावण येतलें आनी सगळें सांगता दोतोर आयलो दार हांव भितर कितें पेपर आसता दार पळय उक्ती केलो आनी गेलो दुसरो आनी मातशें पडटा दिसता तेन्ना चेकराक कितें काळजी घेतली परतून आयलो ताणें सांगलें पेशंट म्हाका सांगलें हांव पेशंट हांवूच फाल्यां ऑपरेशन आसा आनी अशें तरेन पेपर पळयलोच ना ही पॉझिटिव्हिटी आशिल्ल्यान म्हाका दिसता म्हाका तातूंतल्यान भायर सरप ना कॅन्सराक कॅन्सराचें बी म्हाका बेगीन डिटेक्ट जावपाक कारण आसा सादारण हांव भिवपी तर न्हीच पूण धाकलो म्हाका अशें गुड्स लागलें कामती कडेन आनी ताणें म्हाका सांगलें कांय न्ही रे चिरून पळोवया कितें आसा काळो उरली बरें आसता हांगा चिरून ताणें काडून 5 दिसांनी म्हाका रिपोर्ट पळोवपाक आशिल्लो आनी रिपोर्ट तो पयलींच्यान हाडपाचो आनी हांवें दाखोवपाचो तो पर्यंत खबर नाशिल्लो कॅन्सर आसपाचो पूण म्हाका हांवें मना तयारी केली ना हांवें डॉक्टराक फोन केलो डॉक्टर म्हणून डायग्नोसीस एक सारें रिपोर्ट जाला जाल्यार आज कोणाक धाडल्या डॉक्टरान नाका केली हांवें जाल्यार न्ही म्हाका तूं सांगपाक शकता हांव तेन्ना ना तशें आमकां चिंता हांव दामोदर म्हणटा हांव लेखक म्हाका सांग हांव ड्युटी न्ही हांव तुका आनी हांव तुजें नांव सांगना म्हाका फक्त सांग तुमी म्हाका इनडायरेक्ट प्लेस सांगलें ना पूण ते दोतोरूच तुका सांगतलो आनी तें सांगलें म्हाका खंय सांगलें डॉक्टरा कडेन वचची पयलीं हांवें टाटाचो अपॉयंटमेंट घेतली आनी मागीर डॉक्टरा कडेन गेलो हांव तुका सांगता कित्याक पूण तयारी कितें आशिल्ली मरपाची न्ही तिथं रावतलो म्हाका फाल्यांतल्यान बंद जावन भायर सरपाक जाय ह्या तयारीन हांव गेलो म्हणजे हातूंतल्यान म्हाका हातूंतल्यान भायर सरलो ऑप्शन गेलो 2 दीस चड उरलो भितर उतींतल्यान भायर काडना म्हणजे पूण ऑब्जर्वेशन कित्याक म्हणजे हार्टाक टेक नाशिल्लो ब्रेस्ट कॅन्सर आनी हार्ट इतलें लागीं आशिल्लें की ताका म्हाका ती विडिओ म्हाका घेवन सांगिल्ली घेवन ताका मागीर ती कठीण जाली म्हाका 2 दीस चड जाले कितें मागीर हात बंद केलें आनी चालू करचें भायर सरलो 3 दिसांनी म्हाका वचून जालें आनी 10 दिसांनी पळय म्हणजे हांवें सांगलें भितर फाल्यांच्यान पासिंग काडटा म्हाका थंय पासिंग मारपाक लायता हांवें तांचो काय मॉर्निंग म्हाका कितें जाता म्हाका पळयलो यू कॅन जाता दिसता तूं वच पासिंग हांवें हांकां पयलीं सांगलें पळय दोतोरान सांगलें म्हाका तुमी नाका म्हणूं नाका हांव जाणा म्हाका हाडटा ती घेवन दुसरे दिसाच्यान हांवें ल्हान ल्हान करून घेवन पासिंग मारपाक सुरवात केली आनी लॉंग वॉक मागीर करतलो 10 दीस पयलीं हांव म्हणजे गार्डनांत लॉंग वॉकाक वता हांवें विचारलें सांगता की ही जर एटिट्यूड दवरली पेशंट दोतोरान म्हाका सांगिल्लें वी गेट ए पेशंट लायक यू 50% डिसीज इज क्युअर्ड 50% हाजें आसता फाटल्यान भायर सरलो आनी म्हाका मार्चाक ऑपरेशन जालें डिसेंबराक फेब्रुवारी एप्रिलाचे फर्स्ट वीक कोचिंगाक मिटींग दवरली हांव ताणें सांगिल्लें कडेन आनी हांव एक्झिक्युटीव कमिटींतल्यान म्हणजे म्हाका हांगा बोर्ड ऑफ हाजी बोर्डाची मिटींग दवरली
आणि म्हाका वचपा आशिल्लें ते हांव लँग्वेज एडवायजरी कमिटीची मिटींग कोचिना आशिल्ली म्हणजे हांव जाणा हें हाडयतलें म्हाका आनी डॉक्टराक विचारलें डॉक्टर म्हणटा म्हाका वचपाची हांव तेन्ना ट्यूब्स घालता तिरुपती आसता सिलोमा तो सिलोमा जनरली आतां सेंटर बरा म्हणजे तो चड गेलो हांव तो सिलोमा घेवन गेलो मदीं मिटींग वचून आनी म्हाका सोडून जाय फ्लायटान वचून फ्लायटान न्ही मिटींग चलता आसतना हॉटेलाच्या रुमान पासून हांव मदीं मदीं दिसल्याक जातालो ते दितालो डेस्टिनेशन दितालो काय दिसलें ना कित्याक दोतोरान सांगपा जाय म्हाका तुका हें कांय नॉर्मल म्हणून हांवें केल्या प्रमाणे इट वॉज अ व्हेरी लेंदी मिटींग 2 डेज म्हणजे मिटींग सोंपतकर तुमी सांगलें हय मागीर ते शिरा बी जाली डिमिशनर शिरा आशिल्ली तेन्ना पण एनिवे बट आय मीन टू से हातूंत तो कार्सर केली तूं जावन मरण केली हांवेच्यान पळयता कितलें म्हणल्यार तुका दिसता ना उलट मरण म्हाका भितर जावं वा आज म्हाका बायपास केल्यार 23 वर्सां 23 वर्सां बायपास 5 ब्लॉक आशिल्ले बायपास करून आज 23 वर्सां हाजवट हांव जिवाची निश्काळजीपण करना हांव सगळी काळजी घेता फॉर्च्युनेटली म्हाका जिवो अशें मेळ्ळ्यात की मातशें किसकिसलें म्हणटा म्हणून डॉक्टरागेर व्हरपाक आवडटा जावं ही ताजी परस फुडलें पूण म्हाका भंय दिसना पूण म्हाका डॉक्टरान सांगूंक जाय कांय ना समज म्हाका कितें आसा कुसकुस हांव पयलीं वता डॉक्टर कुलासो डॉक्टर कुलासोन जर म्हाका सांगलें डॉक्टर जाल्यार फुडल्या वर्सार म्हाका कांय ना पूण तो सांगसर म्हाका थोडीशी एन्जायटी आसता पूण ही म्हजी वृत्ती आशिल्ल्यान म्हाका मरणाचो खरेंच भंय दिसना फक्त इतलेंच म्हाका कारण इंटरव्यू आशिल्लो नविंदाचेर रावला हांवें कितें म्हणलें आय एम 76 today and I find that time is running out. So to cope up with the lost time, हांव आतां बरोवपाक लागलो तर म्हाका मेरो विक्टर दादले मेरो अमेरिकेच्यान आज सकाळी म्हाका ईमेल आयला ही इज 95 तो 95 म्हणून बरयता आनी त्या मुजब हांव गोंयांत येतलो तेन्ना तुका मेळपाक जाय म्हाका तो अमेरिकेच्यान येवपाक सोदता आनी तेन्ना म्हाका मेळटलो 95 years old. And आपूण सरप्रायज जालो तूं इतको यू आर बॉदर्ड अबाउट द पासींग टायम हांवें कितें म्हणपाचें म्हण हांवें ताका सांगलें हांव पासींग टायमाक भिना पूण म्हजें रिली काम तितले भितर जावन पडलें हांव कामां करना हें खूब म्हत्वाचें पूण हांवें पळयल्यात अशी लोक जे पॉझिटिव्हिटी घेवन खूब फुडें वतात आनी पॉझिटिव्हिटी आशिल्ल्या लोकांक मरण दिल्लें ना अशें खुबशे लोक तुमकां मेळ्ळे साहित्यकारांच्या भितर गाल्फ गोंया भितर जो जाता तातूंत भितर खुबशे लीग फेस्टां भितर वतात तातूंत भितर अशे तरेचे पॉझिटिव्हिटी आशिल्ले लोक रायटर्स कोण मेळ्ळे तुमकां अशे तरेचे जे तुमचे खातीर अशें इन्स्पिरेशन आसपाक शकता म्हजे खातीर खूब जाणां खातीर हांव जाला खूब जाणांक खबर आसा ताका लागून ते हें करतात पूण म्हाका दिसता ना अशें आनी रायटर म्हणून तुमकां असो कोण तुमच्या भितर दिसलो ह्या सगळ्याक भितर आमचें गोंय म्हणल्यार एक ल्हान कोण दिसूंक लागल्यार तुमी खूब भोंवल्यात खूब वेगवेगळे रायटर्स तुमचे आसा पळय भोंवतात खूब जाण खूब लेखकय भोंवतात सगळे भोंवतात तांचे कडेन अशें नेटवर्क आसता म्हूण ना दोन गजाली आसात हांव मनशा कडेन आतां नारायण सुर्वेची खबर सांगता नारायण सुर्वे सिडी काडल्यात तागेली सुरी आयल्या तागेली आपणेचेर ट्रायला तागेली करीत आसा ताजे बरोबर साडीन 2 वरां ग्रावंडार बसून 2 वरां आमी सतत उलयत रावले आनी आपली सगळी खबर सांगली येवपण नांव आनी आपली कविता म्हणून दाखयल्यो ते अप्रतीम तो टायम म्हजे खातीर आनी आयुश्यांत केन्ना विसरचो अशे तरेचे वेळ ताजे बरोबर सारिल्लो जावं अशी खूब लेखक आसा विष्णू साळवी आसा निर्मल वर्मा आसा ताचे बरोबर थोडो वेळ पूण क्वॉलिटी टायम हांवें सांगला ताका लागून म्हाका खूब इन्स्पिरेशन मेळ्ळां बरोवपाचें कितें फरक दिसता हे अशे तरेचे राष्ट्रीय पावंड्या वयले आंतरराष्ट्रीय पावंड्या वयले लेखक तुमकां मेळ्ळे त्या लेखनाची तांची सगळी ज्या प्रक्रियेंतल्यान ते वतात ते आनी आमची गोंयची सगळ्या लेखकांची जी हें आसा सगळी लेखन प्रक्रिया तुमकां खंय कितें लेखक प्रक्रिये फरक आसा फॉर एग्जाम्पल सांगता एक दीस म्हाका अमिताभ घोषाचो फोन आयलो तो गोंयांत आसतालो तेन्ना आनी
कोणाच्यानी कामूक नोबेल प्रायज विनर तो कामूक गोंया आयिल्लो आशिल्लो आनीक म्हाका ताणें धाडलें तूं दाखल करपाक यो आनी ताणें डिनरा थोड्या लोकांक आपयलें 4-5 जाणां आपयलें तातूंत हांव वचून गेलो आनी फॉरेन कामूक नोबेल प्रायज विनर ताका म्हजी खबर सांगतकीच कोंकणीची विशीं नाम घेवपाक आनी ताका कोंकणीची खबर सांगली थोडक्यात सांगली आनी हांव कोंकणी रिटन 4-5 डिफरंट स्क्रिप्ट्स तर मला अशें कशें तेंय सांगलें आनी मागीर ताका विचारलें तो हांगचो खंयची कशें मेळटा स्क्रिप्ट कितें वापरता तेणी रोमन स्क्रिप्ट दुसरी नांव तुमची आशिल्ली म्हाका म्हणजे म्हाका दिसलें इट वॉज ए लेसन फॉर अस जर इग्नोर केलें फक्त रुमी घेवन बसलो आज ताका दुख्ख जाता आपली ती पयलींची नांव म्हणून हें आमचे खातीर लेसन आसा तें लेसन घेता तांकां आतां हे फॉरेन फामूक कडेन जो थोडो वेळ हांव चाललो ताजे उपरांत परतून तो हांगा आयिल्लो मोस्टली ते म्युजियम केलें थंय किल्लेरी घराचें तें पळोवपाक आयिल्लो आनी थंयच्यान तो आमगेर येवपा आशिल्लो आनी ताका इतलो वेळ जालो तो गेलो पडतो पूण दॅट वॉज अगेन अ क्वॉलिटी टायम दॅट आय स्पेंड टुडे अशी तरेची खूब लेखक वाचले आसा आनी यंग भुरगे बी मेळ्ळा म्हाका खूब अशीं भुरगीं मेळटात जे तांचे कडेन वचून हांव संपर्कांत आसा खंय तरी फेसबुकाचेर मेळटात नाजाल्यार म्हाका पर्सनल फोन करून मेळटात ह्या पॅन्डेमिकचे काळार लॉकडावनाच्या वेळार म्हाका कमीत कमी हांगच्यान कोचीनच्यान सेतू माध्यमान धरून निर्मल भट्टाच्या ती दिल्लीच्यान धरून बेंगलोर आनीक हे म्हणजे अरुणाचल प्रदेशाच्यान मामांग दाय कितलेशेच लोकांचे फोन आयले खबर घेवपाक हो जो कन्सर्न ह्या लोकांक आसा तो कित्याक आसा पण ते हांव दामोदर मोदी म्हणून खंय तरी लेखक म्हणून आमची कॉल घेवन खंय तरी आमची मातृ जोडटा लेखक पावल्या आनी म्हाका दिसता गोंयच्या लेखका कडेन ती कापिदाक आसा ती ताक आसा आमचे कडेन खऱ्यांनीच पडली पुंडलीक नायक म्हाका वायट दिसता पुंडलीक नायक सारको यादव म्हणून ताकीवंत लेखक कित्याक बाकीच्या कडेन संपर्क दवरून आपूण हे वाडयना काय वाडयनाच अशें म्हणना वाडयला पूण तितल्यान समाजाची रावप आज पासून म्हाका जर कोणी फाल्यां आनी कोणी आपयता किंवा कोणी कडेन संपर्क करूंक सोदता हांव म्हणजे तयारी आसा आज म्हाका खंय तरी नवीन टायम्साचेर आयिल्लो आर्टिकल कोण तरी वाचलो म्हाका मंजीत सिंग म्हाका एक ईमेल आयलो कॉंग्रेच्युलेशन्स फॉर इंटरेक्शन वॉज एक्सलंट म्हणून हांवें ताका परतून बरयलें थँक्यू पूण रागा जाय नाका विचारता म्हणून आमी पयलीं मेळ्ळ्या पूण म्हाका संभाव ती म्हाका याद जायना कोण लक्षांत येना मातशें सांगचें कारण लोकां आयलो वी आर मॅट बिफोर आय एम फ्रॉम चंडीगड आनी कितें पूण हांव म्हणजे कितें हें कित्याक जावपाक पावलें ज्या मनशा कडेन संपर्कांत रावना त्या मनशाक खंय तरी वागतकीच म्हाका कॉन्टेक्ट करून वचो कित्याक दिसचो आय डोंट नो आन्सर हांव ताका सोदना पूण म्हाका दिसता की आमचे लेखक ह्या सगळ्या कडेन संपर्कांत रावपाक जाय आनी हांव जाता तो प्रयत्न करता हे लोकांक हांगा हाडपाचो सो दॅट आमचे लेखक आनी प्रत्येकाक म्हाका महाबळेश्वर सैल मेळ्ळ्यार हांव हातांत धरता ताजे म्हाका करता सांगता ही इज वन ऑफ द टॉपमोस्ट नॉवलिस्ट ऑफ आवर लँग्वेज आनी बळय पळोवन दिता पुंडलीक नायक आसूं महाबळेश्वरच्यान आसूं यंग कोणी आसूं संदेश आसूं म्हाका मुद्दम सांगचेशें दिसता खंय तरी आमी फाटीं सरतात आमची एक फाटीं रावता हांव कितें इंग्लिशींतल्यान केन्ना भाशण करून जाणा हांव केन्ना जाणाशिल्लो हांव आतां प्रयत्न केलो हांव कितें आमचे कित्याक प्रयत्न करना म्हाका लोकांनी प्रयत्न करूंक जाय कित्याक लोकांच्या संपर्कांत रावतो जाल्यार तांगेली भाशा संपर्क भाशा म्हणून आमी आत्मसात करूंक जाय ती थंय आमी मातशें कमी पडटा अशें म्हाका दिसता आज म्हाका पयर म्हाका बेंगलोरच्यान पोयट्री फेस्टिवलाक म्हाका उलोवपाक लायलें हांवें ताका सांगलें बापू आय सॉरी मॅडम आय एम नॉट ए पोएट प्लीज आज सम poet to deliver this speech. पूण मागीर नो सर आपल्या सगळ्यांनी सांगला तुकाच एक म्हणून आनी मागीर तिका मेल्वीन ब्रॉट दिसता ती मेल्विनाक फोन केलो मेल्विनान सांगलें नो यू प्लीज कॉन्टेक्ट दामोदर आनी मेल्विनान म्हजें नांव सांगलें की हांव मेल्विनाकूच फोन आनी ते किरण भुतरी नांव सांगलें आतां माधव भुतरी नांव सांगलें पूण ती सामकी हट्टा पेटली खूब बरें करून हांव सांगलें हांव समितीची समीक्षात्मक करूंक शकचो ना
आय कॅन गिव्ह यू मोर ऑर लेस माय ऑब्झर्वेशन्स ते करून आणि कोंकणीचे बद्दल कोंकणीचो इतिहास सांगलो साहित्यात सुरवात फाटली सांगली आणि आयचे कविते करून घेवन ते दिले म्हाका समाधान ना पूण तांकां समाधान दिलें हांवें आनी तांकां म्हजे अपेक्षा आसात पूण म्हाका जाल्यार दिसता की आमचे म्हणजे तयार जावपाक जाय ह्या लेवलाचेर पावपाक जे आमी फाटीं रावतात जाय तांची चूक फुडें फुडें सरता अशें दिसता कोणाक हांव केन्ना फुडें केलें ना पयर म्हाका गुलदार आयलो आनी भुरग्यांनी सांगलें गुलदार साहब आप जानते हैं आपके साथ इनका एक भी फोटो नहीं है लोक सगळे फोटो लावतात न्ही गुलदारान फोन घेतलो आनी ताणें सांगलें गाय इतली काडा हें कित्याक सांगता हांव म्हाका खूश करना हांव म्हणजे भाशे खातीर करता हांव म्हणजे लेखका खातीर कितें मागता हांव जेन्ना जेन्ना म्हणजे राष्ट्रीय समितीचेर आसता जज म्हणून तेन्ना तेन्ना हांव सदांच कोंकणीचो विचार पयलीं करता आनी आमच्या लेखकाचो विचार करता हें करपी थोडे आसात हेंय हांव तितलेंच मान्य करता पूण लोकांनी आपली दृश्टी व्यापक करची आनी चडांत चड लोकां मेरेन पावपाचो लोकांचें साहित्य वाचनाक आमी आमचे लेखक करून अभ्यास आणि संशोधन अभ्यास सामको गरजेचो आनी भोंवप आनी मेळप येदोय व्हडलो लेखक आसलो तो लेखक व्हडलो ताचे घरा हांव म्हजे घरा व्हडलो ह्या लेवलाचेर हांव ना हांव केन्नाच कोणाक हांजी केन्ना हांव कोणाक सर म्हणटा अजून केन्ना म्हणटा जा खंयच्या लेखकाक हांव सर म्हणटा हांव जी म्हणटा पूण सर म्हणटा आनी म्हाकाय कोणें म्हणिल्लें म्हाका आवडटा निंदी जावप ना ऑन इक्वल लेवल आमी एकमेकाक संपर्क करपाक जाय एकमेकाक मेळपाक जाय आनी आमचे संपर्क वाडोवपाक जाय तातूंतल्यान कोंकणी व्हड जातली कोंकणीचें साहित्य व्हड जातलें आनी आमी आंतरराष्ट्रीय मळार व्हरपाक पावतले हय शेवटचो प्रश्न खूब लांब जालो हो विचारले शिवाय म्हाका दिसना हांव मुलाखत सोडूंक शकता अशी दक्षिणायन तयार जाले एक म्हणजे दाभोळकर ताजे नंतर पानसरे करकुली गौरी लंकेश अशे तरेच्यो सगळ्यो गजाली घडल्यो ज्या हातूंत भितर लोकांक प्रश्न पडलो की जाणट्यांक ते लोक कित्याक भितात ते जाणट्यांक भितात काय तांच्या जाणटेपणाक भितात आनी त्या विचारांक भितात अशे तरेचे तातूंतल्यान दक्षिणायनान खूब सुंदर स्लोगन तयार केलो 2 शब्दांचो पूण तो म्हणजे खूबच चिंतपा लावपी आनी तातूंतल्यान मुखार सरपाक लावपी आसा निर्भय बनो हो संदेश हाडिल्लो राजमोहन गांधी जेन्ना आमी वाशिंगटन आमी जेन्ना दांडीक गेले तेन्ना ताणी दिल्लो संदेश 2 उतरां निर्भय बनो लिडर बनो खूब मजा येता सो आज तुमची मुलाखत पळयतात फाल्यां मागीर मुलाखत मुखार पळयतले तरणाटे पळयतले सगळे कितें एक्झॅक्टली अपेक्षा आसा तुमची आयच्या लेखका कडल्यान जावं तो कवी कादंबरी कथाकार ललित आनी हे ते नाटककार कोणीय कितें जावं ओके खंय तरी तो भिरागेच्या वातावरणान जर आसा आनी निर्भय जावपाची गरज आसा लेखकाक जाल्यार एक्झॅक्टली कशी आमची लेखक म्हाका दिसता खंयच्याय प्रस्नाक फूल करपाक दिता म्हाका कित्याक पडला ही एटिट्यूड चड आसा म्हाकाय विचारता तूं कित्याक लागता ते तुवें बोवाय घालून कितें बदलपाचें आसा ना हांव जाणा बदलपाचें ना म्हणून कांय बदलपाचें ना पूण हांव उलयतां हांव म्हगेले विचार व्यक्त करतलो आनी ते विचार लोकांक मानूं ना मानूं हांव म्हजो अधिकार अशें म्हाका दिसता आनी हो अधिकार प्रत्येक लेखकाक ते लेखक म्हणटा कोण लेखक हो विचारक लेखक हो फुडाराचो वेध घेवपी आनी मनीस फुडाराचो वेध घेता तोच लेखक जावपाक पडटा जो मनीस वाचता तोच लेखक जावपाक पडटा आज जेन्ना म्हणजे लॉकडावना वेळार कितले हजारांनी लोक आपली घर वचपा खातीर सोडून वताले तांची हालत पळयल्यार कोणाकूय काळीच कळपाची ना कितले लोकांनी बरयना कित्याक बरयना इतले अर्थ पेज जाता नो इट इज बिगेस्ट हें म्हणपाचें प्रयत्न की जेन्ना भारत पाकिस्तान जाल्लें तेन्ना पसून खंय तरी बॉर्डरीचेरच हें जाल्लें हांगा ही अशी तरेची हें की आख्ख्या भारतभर सगळो असो ढवळून गेल्ल्या भशेन कसो पयलींच ना येदो व्हडलो हें
हो एक्झोडस पळय आसा बिगेस्ट एक्झोडस इन दी हिस्ट्री ऑफ वर्ल्ड आसता ह्युमॅनिटी इन द वर्ल्ड ऑफ हिस्ट्री ऑफ ह्युमॅनिटी आणि पूण ताजेर येतलें साहित्य येतलें सिनेमा येतले मुद्दाम पळय पण त्या खातीर जे निर्भय आसात तेच फुडाकार करतात म्हाका दिसता प्रत्येकान निर्भय जावपाची आज गरज आसा कोण कितें वाट लायतले म्हणजे म्हाका जेन्ना विटलिस्टाचेर आसून सांगलें तेन्ना म्हाका सांगपा खातीर सांगता हांव म्हाका आपूण गेलो पयलीं हेड ऑफ इंटेलिजन्स आनी ताणें म्हाका ल्हव ल्हव सांगपा लागलो ताणें म्हाका तूं जाणा न्ही अमकें कितें हांव कितें जालां यू मीन टू देर इज थ्रेट टू मी खंय म्हणून अशें आसा म्हाका विश्वासपा लागलो म्हणून हांव म्हणलें भिना हांव गाडी घेवन गेलो हांव आनी गाडी चलयना काय म्हाका ड्रायव्हर घेवन गेलो हांव गाडी घेवन गेलो गाडी घेवनूच म्हाका आयलो आनी ताणें म्हाका सांगलें तूं फुडें घरा येवन सांगपाक सुद्दां आनी भितलें म्हूण सांगना हांवें म्हजी घरचीं बी भिवची ना म्हूण सांगलें हांव घरा आयलो आनी पयलीं दीस चेडवान सांगलो कित्याक पळयलो हांवें सांगलें ना कितें अमक्या खातीर मागीर तिका सांगलें तिका सांगतकीर म्हाका लागून भुरग्याक सांगलें हांव ना अशें नाका हांवें सगळें भुरग्यां एकठांय केलीं आनी तांकां सांगलें जाग्यार आपयलें तांकां सांगलें कित्याक तांकां लक्षांत आसलें आनी म्हाका जर खिणभर थोडोसो भंय दिसलो तो मधून पण म्हणजे फाटल्यान म्हणून भुरग्यांक म्हणून नातरांक म्हणून आनी कोणाक त्रास दिवंक शकता ह्या दुसरे तकले तांचे तकले घालना पण तो जो मातसो थोडोसो म्हाका खूब भंय दिसलो पूण आय ओवरकम आतां असल्याची परत करप ना कितें जातलें मॅक्झिमम तांगेली एक भंय दे विल नॉट किल माय थॉट म्हाका ज्या दिसा लिस्टाचेर नांव आयलें पेपरार आयलें त्या दिसा म्हाका इंडियन एक्सप्रेसाचो फोन आयलो रातचो 9 वरांचेर फोन आयलो आनी जाल्यार वॉट इज युअर रिएक्शन आय डोंट थिंक एनी बुलेट कॅन किल ए थॉट ही हेडलायन जाली ही हेडलायन जाली आनी ताजो दिदारान म्हाका सांगलें आपूण ज्या कामाक अडून गेलो तें तुवें आपल्याक दिलें म्हणून म्हाका दिसता भाई हाजे नंतर आनी फुडें आमी खूब लांबली मुलाखत ताजे बद्दल माफी मागता पूण भाई खुबश्यो गजाली उलयला भाई तुमी म्हणिल्लें हांवें म्हणून जावं एकलो म्हाका तुमी म्हणटा आनी नातू म्हाका तूं म्हणटा म्हाका बरें दिसता नातू तूं म्हणटा बरें दिसता तो तुमी म्हणटा तें सो शेवटी इतलेंच जे भाईन म्हाका सांगलां म्हाका दिसता सांगलां पिरायेच्या 76 वर्सांचेर कितलीशीच अशी आडमेळी पयस करून मुखार गेल्लो एक सर्जनशील लेखक जो निर्भय जावन निर्भयपणान बरयतात म्हाका दिसता आमकां सगळ्यांक खंय तरी ह्या कोविडाच्या भितर एक वेगळी भिरांत आसा त्या कोविडाच्या भिरांती परस एक व्हडलो व्हायरस आज जगभर पातळपाक लागला आनी त्या व्हायरसाच्या आड जर झगडपाक जाय जाल्यार म्हाका दिसता तो फक्त लेखकच करपाक शकता आनी ती स्फूर्त आमी भाई कडल्यान घेवया आनीक भाई आमचे बरी करून सगळ्यांची बरोबर टिचर आयली शेलाक तिने तरी शेलाक म्हणलें देव बरें करूं शेलाक जालें नाका नाका ना ना देव बरें करूं नाका म्हणनाका हांव देव सगळ्यांची बरी करूं एनिवे सगळ्यांच्या वतीन तुमचो सगळ्यांचो आमी तुमचो उपकारी आनी मोग आसूं